माननीय सभापती, Yes. I'm on my legs. Speaker, sir, under Rule 49(2) of Rules of Procedure and Conduct of Business of Goa Legislative Assembly, I seek postponement of star question number 1A to the next session. Speaker, sir. Yes. 1A. Speaker, sir, under The 1C, sir. Rule 49(1) of Rules of Procedure and Conduct of Business, Speaker, sir, I would like to lay the reply, a voluminous reply, जो क्वेश्चन आशिल्लो 3B चेर CDs सगळ्यांक पावयल्या, पूण रिप्लाय आय वूड ऑल्सो लायक टू प्लेस ऑन द टेबल ऑफ द हावस. केदो एक क्वेश्चनाचो रिप्लाय केदो आसा तो पळय ते CDs घाल करून दी तरी आमी टायमार पयलीं पावोवन दिलें, ईमेलूय केलें, तरी हें काडून टेबल ऑफ द हावस आमी दवरतात. 3B काम तुझे काम ते फावोर करना तूं. 5 सेपरेट रिप्लाय. स्पीकर सर, क्वेश्चन येवप अलाउड जातकर आन्सर दिवपाचें काम मंत्र्याचें. हेच काल काम फावोर स्पीकर सर. आणि ते दिला reply दवरल्या table of the house. दिला 5 वरांचेर काल. म्हाका म्हज्या हातून CD मेळ्ळ्या 5 वरांचेर. रिप्लाय टेबल ऑफ द हावस दवरल्या कित्याक मेंबराक कोणी हार्ड कॉपी कितली आसा तो सगळं दवरल्या. आमी तातले भितरले काडून क्वेश्चन आहा आमचे. Honorable Minister has Right, given us yes. CDs. Speaker sir, once the question is allowed, it is the issue. Has given CDs yesterday. एकूच मिनिट 1 मिनिट. स्पीकर सर, Reply आमका दिला. दोग जाऊन उलयना का स्पीकर सर एकूच मिनिट. बसून घे जो रिप्लाय आमका दिला, that has been given. काल सरकार तुमच्या दारी सांजेच्या 5 वरांचेर घराको येवन आमका CD दिले. You said within 48 hours. So next session अशें तरी हे जावपा शिरीपणा next session तुम ट्राय करा. स्पीकर सर रिप्लाय दिल्या. स्पीकर सर, काल एक बार टेंडरान एक डच बायलेचेर अटॅक केलो, रेप जाली ट्यूजडे. आज सगळं नॅशनल न्यूजाचेर आहा. ह्याच एक आठवडे पयलीं मोर्जी जाला, काल जाला, हें जाला ते मांद्रे. तू लेटेस्ट स्पीकर सर, दिस इज गिविंग अ बॅड घाल कॉलिंग अटेन्शन घाल गिविंग अ बॅड नेम. आय एम मेन्शनिंग कॉलिंग अटेन्शन आमी मूव केला. येना ते बसून घे. येना ते म्हणटा. तुमकां हे इश्यूज G20 तुम्ही बसून घे. गोंयचें नांव क्वेश्चन नंबर 1. एक्सटॉर्शन चालू आहा नॉर्थ गोवा बीच बेल्टान. पुलीस बिझी विथ एक्सटॉर्शन मॉडेल. मुख्यमंत्री आपलो होम डिपार्टमेंट करूंक शकना. क्वेश्चन अवराच्या नंतर हाचेर स्टेटमेंट करता. हय तशें जाता. स्टार क्वेश्चन नंबर 1. स्पीकर सर, स्पीकर सर, जे आमचे लेट पावपाचे कारण खूब आसा टेक्निकलिटी. सो हांवें ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस ज्यो गोष्टी आमी मॉडिफिकेशन करता सिस्टम ऑफ द लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली भितर, आनी इन फ्युचर instead of giving CDs, we will allow the heads of department directly to be uploaded in the system from their system. This will be done in the future. I'm just telling them, number 1. And those people who are not doing, they will be held accountable. HODs will be held accountable if they are not given. That is the assurance I can give. I appreciate this step by the Honorable Minister. Sri Elton Di Costa. Question number star question number. Speaker sir, I may be permitted to ask star question number 1C. Since 1C. 1A has been postponed. In fact, the postponed element, I'll put it in Yes, 1C. 1C. Yes. Speaker sir, सगळे आता 1C hello. Yeah. Sir. तो सांगता पोस्टपोन केले. आतांच ते सांगताले की आमचे अपलोड लेट जाले. पयले आवाज करपाचे कितें हिंगा व्हडल्यान म्हणजे आवाज करून कितें सांगपाचें दॅट वी आर नॉट अपलोडिंग इन टायम. माननीय लेजिस्लेटिव्ह अफेअर्स मिनिस्टरान सांगला फुडले खेपे कितें करतले ते केल्ले परस आय विल गिव यू अ फूल कॉम्प्रिहेन्सीव आन्सर इन द नेक्स्ट सेशन. नेक्स्ट सेशन विल बी सून, डोंट वरी. कॉन्स्टिट्युशनली विदीन 6 months, आमचे विदीन 3 months जातले. नाव आन्सर टू 1C, आन्सर एज पर प्रेझेंटेड टू द हाऊस. Speaker sir, I want to make a few points. Speaker sir, we have a Kitol IDC area of almost 8 lakh square meters. There are 16 plots which have been allotted to, in fact, IPB. Speaker sir, what has happened? People of Kepeng constituency need jobs, and the IDC area, Kitol, can provide employment if this
plots can be allotted to industries. Unfortunately, the area unutilized because of greed of some leaders. Speaker sir, my first question is that if IDC is able to attract investors in this plot or not? Speaker sir, it is true that H plot are ek time defense expo jalli, which you are aware. Yeah. It means it can be used for some really good and nice and big project. As far as Kitol is concerned, Speaker sir, it is almost more than 8,83,576 square meter acquire kello asa. Expo lagon tinga त्यांना water pipeline वी आसा, electricity pipeline वी आसा. आता आजूच सकाळी मान्य मुख्यमंत्र्याकडे डिस्कस करतालो. हांगा इंडस्ट्री येवपा जाय म्हणून थोडे म्हणटा. वी वॉन्ट टू एडॉप्ट अ होलिस्टीक अप्रोच. बरें कितें साऊथ गोवा एम्प्लॉयमेंट कितें जनरेट जातलें, साऊथ गोवा नॉन पोल्युटींग इंडस्ट्री खंयची हाडपाची. माझे तरी दो आय एम द इंडस्ट्रीज मिनिस्टर, माय टेक इज सम गुड प्रोजेक्ट एंड लायक एंटरटेनमेंट इन द एंटरटेनमेंट फील्ड, एंटरटेनमेंट इंडस्ट्रीन येवपा जाय. नाजाल्यार कितें गोंयान कितें जाता, आमी सावथा सगळे रावपी लोक म्हणटा नॉर्थ इज अ हॅपनिंग प्लेस, सावथा कितें आहा, ट्युरिस्ट सुद्दां आतां हांव म्हणटा देवाची कृपा आनी आमचे बरे लक. There is more traffic at Double M airport. Instead of decreasing, the footfalls have increased. Arrival tourists. Northaku ison yeta, Mopason yeta, Double S on yeta. But yeta tenna, tenkai kite tori ami suvidha korpa jay. Government is fully seized of the matter. We are futuristic in our thinking. Honorable, this government led by Honorable Dr. Pramod Sawant and all his colleagues, amka kite tori Southaku equally attractive jalle jay. Whether it is, and it can be a holistic approach. There can be some little bit of industry, good non-polluting industry. There can be a drone industry which is upcoming, which is the policy. There can be a amusement park. There can be a theme park to attract tourists. Also, there can be various other things which are non-polluting, which will generate more employment. हे विचार आमचे आसा, सरकाराचे आमच्या विचारान हे सगळे हे मुद्दे धरूनच आमी हेजे निकाल सारको बरो दितले. आणि we also want that this thing should develop, so don't worry about that. If you have any suggestions which will hold this government in awe, because we need to do something like that. कित्याक सगळे नॉता आसा, म्हाकाय सावथा येयल्ले जाय. तुजे कडेन कितें बरी आयडिया आसा, कोणा कडेन आतां विजया कडेन आसा सांग, नाल्यार फकत आवाजूच करून सगळे जावपा ना कित्याचें उलय, कितें बरें सजेशन दी. कितोल कितें येवपाक शकता, समथींग ऑसम, टेल मी प्लीज. I will come to the point because I have got an answer for it. Speaker sir, we had asked a sub-question for each of the GIDC estate. I repeat, for each of the IDC state a maximum permissible area of land in IDC that can be allotted to IPB and the total area of land that has been allotted to IPB of that industrial state. Means in general, but in particular to Kitol industrial state. See, this land was acquired by IDC. Okay, we had paid something like almost I think 27 crores something was paid, if I am not mistaken, in 2008 as a acquisition zalle, आणि handover केले 2009. This land is not given to IPB as yet, but IPB or government has got power to consider it, as I said, for a very good project which is non-polluting, which will generate a lot of employment, which will change the face of Goa. आमकडे आणि हुंय हे भाशेन सावथा जमीन ना. किटॉल सोडून तुझे कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुझे बरे नशीब मुडपाचे, तुझेच टायम येयला पडून तूं म्हाका इतलें सांगता. आमच्या प्रयत्न चालू आसा की एक बरो प्रोजेक्ट हाडपाचो आनी बरो प्रोजेक्ट विच विल बी रिलेटेड टू एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री. हांवूय इंडस्ट्री मिनिस्टर जाल्ले कारणान हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां. हालीं हांव दिल्ली गेलो तेन्ना मान्य आमचे नितीन गडकरीजी सुद्दां सांगपाक लागले, पळय तूं एक्स्ट्रा एफर्ट करता इंडस्ट्री हाडपा, इंडस्ट्री येवपा जाय, नॉन पोल्युटींग जरूर हाड, पूण एक मातशें करूं नाका, चडूय इंडस्ट्री हाडून गोंय डिस्ट्रॉय करूं नाका. Encourage entertainment industry, encourage something which will generate employment, which will help the Goans. Goans are good artists. So we are looking in that direction as well, because ultimately anything related to tourism activity also, that is a industrial, it is a type of industry, entertainment industry. But Speaker sir, I have got a reply. Instead of that, I have got a reply saying that 40% of area shall be allotted to special project.
There is nothing called special project. Speaker sir, that is what I want to know. What is that special project? See, being a stakeholder and the locals, government, we locals should know what is that special project. Just a blank, vague answer is given that 40% of the land has been given for a special project. So what is that special project? होय आम्ही रिसेंटली एक नवीन आहे इंडस्ट्रियल पॉलिसी हाडलेली तू उलयता आदले 1 A आन्सर आसलो तो No, म्हाका आतां answer दोन्ही मेळ्ळा. विस्तुरात कोत्ता No, but I have got the answer now. म्हाका हेजेर सारकी कॉम्प्रिहेन्सिव्ह आन्सर आहे म्हणला म्हणजे कंप्लीट इन ऑल रिस्पेक्ट म्हाका दिवपा जाय म्हणून हांवें ते पोस्टपोन केला कित्याक म्हाज्या डिपार्टमेंटान समहाव लास्ट मोमेंट अपलोड केले सो स्पेशल प्रोजेक्ट म्हणल्यार तुका खबर आसपा जाय आमच्या पॉलिसीनूच ते आसा 40% लँड IPB कडेन दवरला अशें कितें बरे प्रोजेक्ट येयल्या आतां हे IDC कडेन आसा त्या IDC कडेन आसून दी गव्हर्मेंटा कडेन आसून दी आमकां जाय बरे प्रोजेक्ट येयल्लो वी वील टेक अ डिसिजन डोंट वरी वेदर इट इज विथ IPB or 40% is reserved. As I said, it is going to be a holistic approach. Meaning what? Entertainment industry येता जाल्यार जाय कितली जमीन तांकां जाय ती पळोवया थोडी उरला जाल्यार फाल्यां सपोज एक टॉय मॅन्युफॅक्चरींग येता विच इज नॉन पॉल्युटिंग आय एम जस्ट गिविंग एग्जाम्पल ऑर सम अदर सच थिंग ड्रोन्स थिंगा मॅन्युफॅक्चर जाता थोडीशी तांकांय दिवपा जाता सो वी वील कन्सिडर एवरीथींग बट by no means we will get polluting industry and it will be utilized to its best of ability means in the sense that what best that can come up will come up in Kitol तितले हांव तुका सांगपाक शकता आतां ते 40% IPB वयता रिजर्व केले आनी कितें I think that should not be a concern But there And is that how an much answer given to my star question. There is an answer given. So that is what. that is you are confusing again with star question number 1A and 1C ते confuse करू नाका Okay. हांवें सारको क्लियर तुका आन्सर दिला दुसरे हांव मुद्दम आतां तूं मुद्दो तो काडलो म्हूण सांगता डिपार्टमेंट ऑफ प्रमोशन ऑफ इंडस्ट्री एंड इंटरनल ट्रेड DPIIT म्हूण आहा आमकां गोवा इज प्लेस 16th overall and was categorized as aspire state with a feedback score of 75%. आणि हांव मुद्दम सांगता हेजे आदी आमचो स्कोर कितलो आसलो only 3.33% and we were ranked 24th. So आमचो आतां रँकिंगूय वयर सरला. That means ease of doing business, people preferring Goa and हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां कितलेशो इंडस्ट्री हांगा येवपाक सोदता. I have said a big no unless we are convinced, IPB is convinced, Honorable CM is the chairman of that it is a non-polluting industry with non-polluting industry which will generate maximum employment for local youth. दुसरे हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां though it is not part of this question. I want to even improve upon the new industrial policy which I introduced where to make it attractive for them to train Goans and employ more local Goans. So absorption of locals will be more. I already put my officers on the job. It is going to be some out of the box thinking from them to recommend, but I will certainly implement that locals will get more employment if industry comes, and industry which is environment friendly, industry which is non-polluting. Speaker sir, see what has happened. Our generation of youth who are young are now almost middle age zala, and they are waiting for this industry Kitol to start operations. Every day, sir, what has happened? Industrial state is not state is not operational, and it is a loss to the government in ways of taxes. Speaker sir, आता आमगेलो चेअरमॅनूय आहा CM IPBचो मुगे एक प्रश्न आसलो की I want a honest reply from the minister कित्याक already Kepe constituency had someone in the past last 20 years लोकां आश्वासन दिन जाता म्हूण बाबा ही इंडस्ट्री जाता म्हूण आश्वासन दिन ते घर बसले आतां I don't want to fool my locals. जेन्ना हांवें 2 दीस पयलीं प्रस काडलो रिगार्डींग ONGC रिगार्डींग वन अनऑथरायज इलिगल प्लेसीस इन काबदराम लोक म्हणपाक लागलो तूं प्रश्नाचेर उलयता एम्प्लॉयमेंटाचेर कितें उलयता सो द सेम एश्योरन्स हॅज बीन गिवन बाय द पास्ट whoever was there for the last so many years that he is going to get an industry. So I don't want to give false promises to my locals because that is the only golden goose which will lay some golden eggs to our Kepe Madar Sangha constituency. So puttun loka bere osong photio आश्वासन दिन employment मेटलो or ना मेटलो. I want a clear answer. बाबा तुम एक कोतले ना किदा आज हम उलयले. It can be you tell me it is within 1 year, 2 years, 3 years because that place is such a place. Konangale, it is your land. There is not a single distraction. I have got an answer saying that water electricity lines have been already placed. Why not you all don't start? Amka Kepe Madar Sangha speaker sir last 20 वर्सां employment
जनरेट करपाक क्रिएट करपाक कोणेय मनशान एक 5 पैशां तरी म्हाका दिसता तजवीज केलना ती केलना. आय एम नॉट ब्लेमिंग एनी वन, बट इट इज अ फॅक्ट दॅट केपें मतदारसंघ इज लॅकिंग बिहायंड फॉर द लास्ट सो मेनी इयर्स and we don't have a single industry or single thing to create employment. So I want a clear, very specific question from the minister saying, you give us attendance because it is open, everything is clear. According to you, it has been said that water, electricity, everything is there. स्पीकर सर, परत हांव तेका सांगता, माझे 2 प्रायोरिटी एरियाज आहा इंडस्ट्रीन. एक नॉर्थन लातंपारशे इंडस्ट्रियल बसून इस्टेट घ्या. कशें सांगता ते आयक, कशें फंक्शनल करपाचे, कशें ते फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री तशें जावपाचें, आमचे फार्मराक कशें बेनिफीट जावपाचें, एंड मेनी गोवन प्रोडक्ट्स विच आर अग्रिकल्चर बेस्ड पीपल लायक. सो ते इंडस्ट्रियल इस्टेट माझी प्रयत्न चालू आसा. गतीशक्ती अंडर सुद्दां आमी फंड्स थिंगा एलोकेट केला. थिंगा बेगीनचे बेगी उदक पावपाचें आसा. रस्तो एक न्यू रोड हाडपाक केला. हे नॉर्थाचे जाले. बाकीच्यांकूय आमी अटेन्शन दिता. तुजो फुडलो प्रश्न आसा इवन हेजो आनी एक मान्य आमदाराचो आसा ओल्डस्ट कोर्लीम इंडस्ट्रियल इस्टेट, वेर आय पर्सनली वेंट टू हियर द ग्रीवेन्सीस. आतां सावथा उलयतना सावथा हांव सांगता हे सोबे माजार तुका, किटॉल इंडस्ट्रियल इस्टेट म्हण नाका, एंटरटेनमेंट पार्क म्हण नाका, थीम पार्क म्हण नाका, टुरिजम रिलेटेड एक्टिविटी म्हण नाका, सुंदर जागो आसा तो. आनी कितलो सुंदर आसा, जेन्ना डिफेन्स एक्सपो जाले तेन्ना आमी पळयला केदो व्हडलो जागो आसा. आनी रिसंटली द डिफेन्स एक्सपो विच टूक प्लेस इन अनदर स्टेट, it was really showcasing where India has reached, कितली आमी प्रगती केला ती अंडर नरेंद्र मोदीजी. ते लोकांनी पळयले, ते अजाप इंडिया असले वस्तू जाता काय म्हूण. जेन्ना गोंयान केल्लो डिफेन्स एक्सपो लोक तितलेच इम्प्रेस जाल्ले. तुका एक हांव आश्वासन स्पश्टपणे सांगपाक सोदता, आमचे मान्य मुख्यमंत्री, आमी सगळे मंत्री इन्क्लुडींग हांव, इट इज अ कलेक्टीव रेस्पॉन्सिबिलिटी. आमी कितोल डेफिनेटली जाता तितले बेगीन बऱ्यांची बरी इंडस्ट्री हाडून गोंयकारां एम्प्लॉयमेंट मेळटा, ते पोल्युशन ना जाता, पर्यावरण राखूनच आमी हो निर्णय बेग्यानचे बेगीन घेतले. हांव तुका स्पेसिफीक दिता. लास्ट एक होला स्पीकर सर, पूण सद्याक हांव स्वर्गीय मुख्यमंत्री पर्रीकार देव बरें कर म्हणटा, कित्याक तेणें डिफेन्स एक्सपो हाडून लोकांक कळ्ळें बाबा इतली जमीन बरी आहा एंड कॅन बी युटिलायज. लास्ट क्वेश्चन, वेन आमगेलो ऑनरेबल मुख्यमंत्री केपें आयिल्लो, वी हॅड पूट अ क्वेश्चन आनी आमगेलो पंच, आमगे थिंगाचे पंच मेंबर्स येयल्ले आनी ते खबर आहा मुख्यमंत्रीक की आमकां बेतूल आमकां एक पंचायत घर, ग्राउंड आनी एक हेल्थ सेंटर कांयच ना. सो आय हॅड रिक्वेस्टेड एंड इवन द बॉडी हॅड रिक्वेस्टेड टू गिव 25,000 ऑफ लँड, IDC लँड टू विलेज पंचायत ऑफ कानागिनी. आनी म्हाका दिसता 15% ओपन स्पेस आहा ऑफ दॅट विच इज ऑन द मेन रोड. सो एक 25,000 दिले, द होल विलेज वील बी सॅटिस्फायड. म्हाका दिसता एक आमकां आश्वासन मिनिस्टरान दिचें. तुका तुवें समजपाक जाय तुजें भाग्य म्हूण, कित्याक आमी ओपोजिशन रुलींग MLA पळयना, आमचो मुखेलमंत्री तरी पळयना. तुका जाय ते दितलो आनी बेस्ट युटिलायजेशन ऑफ दॅट लँड फॉर पब्लीक युटिलिटी, जे लोकांक बऱ्या पडटा, 10 जाणां बऱ्या पडटा, आमी करतले. सो तूं भिवपाची कांय गरज ना. भिवपाक गरज ना. हांवूय जाणा मुख्यमंत्री म्हणून बिलकुल गरजूच ना. म्हाका दिसता तूं म्हाका विजय बाब साहेब महाशेराव, म्हाका दिसता भागी मुगे न्हू, हांव आमदार जावन भागी मुगे न्हू, भागी केपेकाराले. कित्याक पयले IDC जे कोण आसलोले ते कोदल्यार आनी चेअरमॅन, ते IDC प्लॉट घेवपाचे आनी विकपाचे, हींच काम केलें. सो हांव मागता ही 25,000 जमीन आहा ती, म्हाका दिसता ही केसी म्हाका आश्वासन तूं ही दिवपाक, कित्याक आम मुळे मागीर परतून असेंब्लीले सेम क्वेश्चन रिपीट जातले. सो गिव अस एश्युरन्स 25,000 स्क्वेअर मिटर आमगे केपकार थिंगा किटोलकारांनी 8 लाख स्क्वेअर मिटर, 8 आनी 4 12 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन दिली तुमकां. सो 25,000 ती परतून दिवपाक वाय गेटिंग सेट डी न्हू आमकां सांग आपण 25,000 दित म्हूण. आनी म्हाका आमगे ऑनरेबल मुख्यमंत्रीन सांगला आपण तूं जमीनचोय पयसो आपण तुका दित म्हूण. असो मुख्यमंत्री आसा सांगला. बसून घ्या. इतले स्पेसिफीक हांवें ना ना assurance दिला. ना मिनिस्टर हांव महत्व मागता. एक मिनिट अरे म्हाका लेट मी स्पीक नो. मेंबर स्पेसिफीक सारखे उत्तर दिला तुमकां. स्पीकर सर तो स्पष्टपणे ताका उत्तर दिला. ताका मुद्दम आतां याद करता. आतां तो म्हणटा आमी कितें प्लॉट करून दिवपाक सोदता आनी कितें, ताका सांग तसले कांय प्रपोजल ना आमी ते भाशेन दिवपा ना. तुका भिवपाची गरज ना.
तुझे पब्लीक युटिलिटी जाय आनी कितें कितें सुविधा जाय तूं मान्य मुख्यमंत्र्या कडेन वच कित्याक ते दुसऱ्या डिपार्टमेंटान लागता तो तुका करून मान्य दितलो आनी मुख्यमंत्री तूं वयताय साहेब. बीन आनी तुजी कामां विजय जाताय सर, म्हाका विजय. खबर So, आहा. मानता कारण एक मिनिट, ऑनरेबल एक मिनिट. मिनिस्टर चीफ मिनिस्टरांची आमकां 25 स्क्वेअर मिटर सभासद जमीन सभासद हजार बसून दिली. घेयात बसून घेयात तुका उत्तर मेळ्ळेलें आसा स्पीकर सर म्हाका मुद्दम एक सांगपा जाय तेका आतां हांव एक तूं विशयाचेर म्हणटा ONGC तूं उल्लेख केलो ONGC इज अ सेंट्रल गव्हर्मेंट एजन्सी तुजो एक प्रश्न पूण आशिल्लो ते अशें करता तशें करता सेंट्रल गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज तेंचे ओन रुल्स आसता आतां म्हाका नेवी लागता ते आपले ओन करता ते एक एकदां आयकना पूण आमी एक टायमार तरी कितें तरी मिस्टेक केला तेंच्या ताब्यान आमी दिला तूं आहा ते पार्टीचो सरकार आसलो तेणी जागो रायट फ्रॉम MPT अप टील बेतूल दिला आय एम गिविंग वन एग्जाम्पल आतां ते MPT आसले ते मुरमुगांव पोर्ट अथॉरिटी MPA जाले तेंच्या ताब्यान कोणें दिले तुज्या सरकारान तुज्या पक्षाच्या सरकारान आहा ते दिले आमी तशें कांय दिवना आमी जाता तितलें आमच्या हातीन दवरता सो तुका मुद्दाम सांगता कित्याक तूं म्हणटा प्लॉट करतलो दितले अरे हांव तुका हिंगा हे सोबे माजार हे हावजान एश्युरन्स दिता आमी तसले करपाना बऱ्यांतलो बरो प्रोजेक्ट हाडटलो आणि वेदर इट इज एंटरटेनमेंट पार्क हे ते सगळे हाडून करतले येस स्पीकर सर मध्यस्थ I just want to clarify आमगे पार्सेकर मुख्यमंत्री आलो त्यांनी MPT दिल्लो आमगे काँग्रेसान दिल्ला पार्सेकर आसलो त्यांनी दिल्लो आमी दिल्ला एक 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 क्लॅरिफिकेशन दिल्ला प्रतिपक्ष नेते बसून घेया नाही माननीय सभासदाक क्लियर ताणी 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 ताका जाले खबर जाले स्पीकर सर स्पीकर सर खबर जाले या सर देसाय Speaker sir, the honorable member has asked very specifically, ती 25,000 जमीन तुम्ही दितले व नाही का म्हणून that the honorable minister should answer. That is the only thing that is आणि asked. हांव एक क्लॅरिफिकेशन Yes or no? दिता म्हाका That is सुद्दां for the village. स्पीकर सर हांवें कितें सांगलां खंयची पब्लीक युटिलिटी आसूं इट इनवॉल्व्स अदर डिपार्टमेंट्स इट इज इंटर डिपार्टमेंटल थिंग द बेस्ट course of for him will be go to honorable chief minister as it is he goes with all his problem go with that problem No, I will be honorable chief minister has assured me that he is giving. अरे डेफिनेटली काम जातले Honorable chief minister has assured me Yes, sir, that he is sir. giving. I तुका की Yes, sir, sir. public Well, utility well, I agree. definitely will be considering why not we will be considering very sir. favorably स्पीकर सर मंत्र्यान म्हणलें की किटॉल एक बरो जागो आनी थंय बरो एक प्रोजेक्ट आपूण हाडटलो म्हणून एट द सेम टायम मंत्री एग्री जाता की IDC लँड 40% IPBक अलॉट करूंक जाय म्हणून युअर इन्व्हेस्टमेंट पॉलिसी सेज स्पीकर सर आमकां एक प्रश्न पडटा की ह्या सरकारान मुख्यमंत्री IPB चेअरमॅन आसतना 2019 ते आज मेरेन 7 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन कन्वर्ट केली आता कित्या खातीर कन्वर्ट केली जॉब्स क्रिएट करपा खातीर यू ऑल्सो से एंड आय सिम्पथायज विथ यू हॅव टू आन्सर फॉर समथींग यू हॅव नो कंट्रोल ऑफ देर आर 2 lucrative corporations under you one is IPB one is IDC you are minister you have to answer for them but I don't know how much you can control them my specific question to you when it comes to Kitol or any future thing will you prepare an evaluation report to verify projects approved by IDC are in line with the objectives of the investment policy with regards to employment because the answers that have been given to us have shown that not a single job is created but you have converted 7 lakh square meters of land he has converted when he has become chief minister but jobs are not created so in the name of jobs don't give us bhashan we like your bhashan but we want a guarantee whether you will promise the house that you will make an evaluation report before giving permission to that project how many jobs will be created and how many local skill set will be absorbed because there has to be a link between the jobs created the skill development and the objectives of the investment promotion policy will you do that this is my question because Manya Amdar my good friend Vijay Sardesai himself admits it concerns other corporations they function independently there are other things no it is a collective responsibility I also take responsibility and I have very consciously told the August House that I will formulate some policy in such a way that industry coming henceforth will be forced to take local employment. They will be taking our boys after duly training them even if they don't have the requisite training. ती policy हांव घेऊन येता न्हू. तू राव एक मिनिट. there is a policy. म्हाका खबर जाय ती. Speaker sir, though it is the previous question which I have postponed, हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता. Don't think that हांगा industry येता ते सगळे बायलांकूच घेता म्हूण. आतां वन IPB proposal डेल्टीन म्हूण ती कंपनी थिंगा ते एंटरटेनमेंट सिटी घालता थिंगा हांवें पयला
पेरने येता न्हू तेंची ते विलेज एंटरटेनमेंट विलेज वीच कन्सर्न ब्लॅक कोटू ना दारगलो वॉट एवर दॅट इंडस्ट्री वीच इज कमिंग हांव मुद्दाम सांगपाक सोदतां थिंगा 90% सगळे लोकल घेयला म्हाका कितें जालें तें हांव सांगता हांवें एक म्हाजो कॉन्स्टिट्युन्सीचो भुरगो रेकमेंड केल्लो म्हाका तेणी सांगलें व्हेरी सॉरी वी आर गिवींग 100% एज मच एज पॉसिबल प्रेफरन्स टू पेडणे पीपल प्रोजेक्ट इज कमिंग इन दॅट कॉन्स्टिट्युन्सी वी आर गिवींग टू लोकल्स म्हूण म्हाका बरें दिसलें सो इट इज नॉट दॅट ऑल इंडस्ट्री आर टेकिंग आउटसायडर्स मोपाय तेणी इतले व्हडलो उल्लेख केलो की सगळे भायले घेतला कितले गोंयकार I am asking for a pre-feasibility evaluation report. बसून घ्या. You make a point. I am on my legs. Let me finish. So what I am saying is industry आमचो अप्रोच प्रमाणे ते दिवपा लागला हांवें सांगला इवन ईज ऑफ डुईंग बिझनेस आमचे कितें 16वो नंबर जो 24 आसतालो ते सुद्दां सांगला हेजे फुडें आनीकूय इम्प्रूव जातले तेजे फ्रेश असेसमेंट तेंचो चालू आसा and you will come to know the result by the time next session. Evaluation report करतलो काय म्हणटा हांव? Give me an assurance Of course I am that doing, you will make not an only I am evaluation doing, report. No cross talk. not only I am doing the evaluation, as I told you, the Department of Promotion of Industry and Internal Trade, even they do keep on doing this assessment. Speaker sir, We will Speaker do our sir, own assessment. Speaker sir, सत्य answer- कोंकणीन उलयता Because we सत्य are- परिस्थिती because अशी we आहा. are doing our assessment, म्हणून हांव तुका सांगता I am going to tweak the policy in such a way that locals will be absorbed. Which policy you will tweak? Huh? Which policy you will My tweak? industrial policy. Speaker sir, So I you will are get, you I are will get you a are slight industry. change in such a way that though it is a incentive based thing is there for local employment of 60% जायना so हुंय तो प्लगिंग करपा जाय ते हांव करून दाखयता न्ही Speaker sir, Yes. एकूच Start question number 2, Rajesh there is Pardesai. a Goa investment Rajesh promotion Pardesai. facilitation of single window Or clearance question number act. 2. You have no power over it. Your tweaking of the policy will have no effect. Speaker sir, How you will enforce it? That is I may be answer. permitted to ask a question number 2A. Start question Speaker, number sir. 2E. Right, just start question 2E. because answer is as per presented to the house. Speaker sir, कोल्लेम इंडस्ट्रियल स्टेटीन सद्याक फंक्शनल आसा बरी आसा पूण तेजी परिस्थिती इतली बिकट जाल्ली आसा ती सांगपा सारकी सुद्दां ना स्पीकर सर आमचो मिनिस्टर लास्ट 3 तारखेर आमचो मिनिस्टर येयलो आनी मिटींग घेतली एवरी टायम त्या लोकां कडेन वचून मिटींग हांव घेतालो सगळे लोकांक एकटेन करतालो पंचायतीक एकटेन करतालो मिनिस्टर आपूण येता म्हणून सुद्दां मिनिस्टरान म्हाका सांगलेंय ना कारण मंत्र्याक खंय तरी दुखलं आसतलें की हांव येयल्यार आनी कितें तरी तेजें जें कितें आसा तें थंयसर जावचें ना अशें म्हाका तरी दिसलें कारण तेज्या जो तो वागण्या वरून म्हाका कळोन येता स्पीकर सर तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सांगूंक सोदतां आमच्या चीफ मिनिस्टराकय सांगूंक सोदतां स्पीकर सर एवरी टायम पंचायतीक घेता थंय कचरो पडटा तो हांव कंपाऊंड घालपाचें उलयतां हांव आमच्या IDCच्या चेअरमॅना कडेन बसून मिटिंगूय घेता कॉन्ट्रॅक्टराक आफून हाडटा अंडरग्रावंड केबलिंगाचें सगळें काम पळयता अचानक मंत्री येता म्हाका कांयच खबर ना मिटींग घेता मिटींग घेवन तो सगळ्यांक सांगता आपूण अशें करतलो जे हांवें आख्खो पाडो वाचून दाखयला ज्या जाग्यार हांव कंपाऊंड बांदतलो ज्या जाग्यार कचरो हांगासर घालूंक दिवचो ना हे सगळें तेणें आपल्यान थंय मागीर उलोवन दाखयला स्पीकर सर मंत्र्याक खंय तरी म्हाज्या बद्दल कितें तरी आमच्या स्टाराक दोगांचें पटना आसतलें खंय तरी ताका दुखता आसतलें पण आमी हो भेदभाव सोडूंक जाय आनी आमकां खोर्ले इंडस्ट्रियल ही सारकी नंबर 1 व्हरून दवरूंक जाय जर अशें जर जालें जाल्यार 300-400 लोक आमचे भुरगे थंय कामाक वयतले कितें जर मिनिस्टराक सांगता कितें जर भेदभाव जर आसत मनांत जाल्यार काडून उडय म्हाका कसलोच तुजो राग ना कदाचित तुका मातसो तरी एक राग आसतलो कारण जेन्ना तूं म्हाजें कितें आयकना तेन्ना हांवें वयर सेंट्रलाक एका आमच्या BJPच्या मनशाक म्हटलेलें म्हणून तुका कितें तरी राग बी येयला जायत हांव नकळो पण स्पीकर सर हांव 3 सप्लिमेंटरी क्वेशनाचेर उलोवंक सोदतां स्पीकर सर म्हाजो पयलो प्रश्न खोर्ले इंडस्ट्रियल इस्टेट जी हांगा आसा ती टोटल युनिट कितले आसा त्यातले कितले फंक्शनल आनी कितले बंद आसा स्पीकर सर पयलो हांव मान्य आमचे राजेश फळदेसाय ताका सांगपाक सोदता तो म्हणटा कितें म्हाका जाका राग आसा आनी कितें म्हाका तरी कांय खबर ना तो कितें सपनता आनी कितें चिंतता म्हाका खबर ना राग आहा तो आतां मोग जातलो
आणि पयलोच तेजो प्रश्न कितें आसा प्लॅन्स द गव्हर्मेंट हॅज टू रिवायव कोल्लीम इंडस्ट्रियल एस्टेट रिवायव कोण करता एक कोण मरता जाल्यार तूं जाणा आमी ताका रेसिकेट म्हूण करता अशें ब्रिदींग तोंडान तोंड लावन सुद्दां म्हणजे मेलो म्हूण कोल्लीम इंडस्ट्रियल मरोना कोल्लीम इंडस्ट्रियल एस्टेट फॉर युअर इन्फॉर्मेशन इज द फर्स्ट इंडस्ट्रियल एस्टेट इन एंटायर गोवा आनी मरपाचो प्रश्न येना इट इज अ फंक्शनल इंडस्ट्रियल एस्टेट आनी तूं पळय म्हणटा हांवें तुका आपोवना हें एक्चुली हांव हांगा तोखणाय करता म्हाजो MD आहा GSIDCचो प्रविमल अभिषेक म्हूण मीट द इंडस्ट्रियलिस्ट ताणें एक प्रोग्राम केला तो प्रत्येक इंडस्ट्रियल एस्टेट स्वताचे लोकांचे घराणे आयकपा वयता ही गोज टू लिसन टू द ग्रिव्हन्सीज ऑफ इंडस्ट्रियलिस्ट आतां इंडस्ट्री मिनिस्टर जाल्ले कारणान आय गेव अ सरप्रायज विजीट हांवें लास्ट मोमेंट सांगलें हांव येता म्हूण आनी हांवें ताका सांगलें हेरूय कडेन थोडे कडेन हांव येतलो कित्याक हांव जाण खूंय प्रॉब्लेम हांव गेल्यार मातशें एक बरें हें इंटरवेन्शन जाता म्हूण हांव गेलो वेर्ना आमचे मान्य मुखेलमंत्री आयिल्ले ताका येवपाची गरज ना पूण तो येयलो हे सरकाराक काळजी आसा म्हणून CMूय थिंगा एक मिनट म्हाका आय एम ऑन माय लेग्स हांव थिंगा पावलो सेम वे वेर्ना आमी दोगोय पावले आनी तूं आपल्या सांगुना म्हणपाची तुका एक्चुली तसो कांय मुद्दो ना मुद्दम जावन आपयलो आनी तूं हुंयचो राग आनी कित्याचेर म्हणटा तो हांव नकळो तूं राग मोग तूं कोत्ता आसतलो कितलो राग कोत्ता कितलो मोग कोत्ता तूं जाणा कोणाचो कसो तो म्हाका खबर ना बाबा आनी हांव एकूच तुका सांगपाक सोदतां थिंगा हांव येयला तेन्ना जायते विशय आमी हातीन घेतला तुका मुद्दम सांगता रोड एस्फाल्टिंग वर्क ऑर्डर ऑफ रिपेर एंड मेंटेनन्स इज इश्यूड ऑलरेडी इश्यू केले आमी सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट कितले मुद्दे गेले तुका मुद्दम सांगता सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट कमींग फ्रॉम नेबरींग विलेजीस तूं सांगता तशें दुसरे हाडून उलयता तेच हांव गेलो म्हूण म्हाका कळ्ळें तेजोय आमी पंचायती बरयता थिंगा वेस्ट उडयनाका म्हूण तुवें त्या पंचायती सांग हाडून इंडस्ट्रियल एस्टेट इज नॉट समथींग टू थ्रो द वेस्ट तुका खबर आहा तुजे हितून जाता तें सांग न्हू मातशें तांकां पंचायत मेंबरांक काळजी घे म्हूण हांवें सगळ्यांक आफून हाडून मिटींग घेतली आनी सगळे रेडी जाले की थंय उडयनाका आमी म्हणून एक डिसेंट्रलायज सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट सिस्टम घालता कंपाऊंड वॉल विथ गेट आमी थिंगा बिफोर 31 मे कंपाऊंड वॉल विथ गेटूय घालता सगळे इंडस्ट्रियल एस्टेटान इम्प्रुवमेंट चालू आसा आमकडे फंड नात थिंगा गतीशक्ती अंडरूय आमी करपाक केला आमकां सगळे इंडस्ट्रीन कितें कितें प्रॉब्लेम आहा ते आमकां खबर आसा ते मुद्दम तुका हांव सांगता सेम वे एन्क्रोचमेंट ऑफ गोवा IDC लँड आमी DSLR कडेन एक अरेंजमेंट केला DGPS सर्वे ऑफ इंडस्ट्रियल एस्टेट प्लॉट हुंय आसा हुंय ना हुंयचें एन्क्रोच जाला कितें जाला ऑल इंडस्ट्रियल एस्टेट एक 5-6 म्हयन्यांनी सगळे तुका एक डॅशबोर्डार तुका पळोवपाक मेळटलें IDC ऑफिसान बसल्यार स्पीकर सर हे आमी काम केल्लें आसा रॉ वॉटर पंपिंग स्टेशन ऑटोमॅटीक वॉटर पंपिंग सिस्टम बाय 31 मे तुजे कोल्ली हें करून दिता बाय 31 मे ऑटोमॅटीक दुसरें स्ट्रीट लायट्स इम्प्रूव करपाक केला मागीर स्टॉर्म ड्रेन वॉटर ड्रेनेज सिस्टम मेंटेनन्स ऑफ क्लिनिंग एंड रिपेरिंग ड्रेन्स 31 मे म्हळ्यार स्टॉर्म वॉटर ड्रेन तेंय जातलें मुद्दम तुमकां सांगता तुमी इश्यू रेज केल्ले म्हणटा न्हू आतां तुका हिंगा सांगता सभे घरान फायर हायड्रंट सिस्टम विल बी इन्स्टॉल्ड बाय एंड ऑफ डिसेंबर फायर हायड्रंट आमी सगळे इंडस्ट्रियल एस्टेटान एक कॉमन फॅसिलिटी करपाक केला प्रत्येक जाणा परवडना एक एकटो इंडिविज्युअल घालपाक तें सुद्दां आमी इम्प्रुवमेंट हाडटा हें आमी IDC बोर्ड मिटिंगाकूय आमी डिसिजन घेल्लें आसा फायर हायड्रंट सिस्टम पुलीस पेट्रोलिंग तांकां सांगिल्लें आसा जी एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग न्यू एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग विल बी टेकन अप एंड द ऑक्शन ऑफ कॅन्टीन नंबर 2 शॅल बी टेकन अप बाय 31 मे आमी डेडलायन दिला हें सगळें आमी टायम बाउंड करता कित्याक इम्प्रूव जावपा जाय सगळे इंडस्ट्रियल एस्टेट इंडस्ट्री बरे भाशेन जगतली जाल्यार मागीर क्लिनींग ऑफ बुशीस तेंय आमी दिला पेंडींग ड्यूज बिसायड्स दीस क्लियरींग ऑफ पेंडींग फायल्स 4 फायल्यो पेंडींग आसल्यो हे कार्यक्रमाचे हे 4रांतले 3 ऑन द स्पॉट आमी क्लियर केले आमी वयताना गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचेय मेंबर आमी वता इंडस्ट्रियल एस्टेटान आमी एक दीस घडी कुंकळ्ळे येतले तेन्नाय आमकां सगळे थिंगा आयकपाक मेळटले कुंकोलीम हांव म्हाज्या एका MDकूय सांगतलो स्पेशल युरी आपय जाता जाल्यार हांवूय येतलो येवपाकूच जाय तो सदां कितें ना कितें मुद्दो काडीत आसता सो वी आर सीज्ड ऑफ ऑल द मॅटर सो तूं काळजी करपाची गरज ना स्पीकर सर हांवें आतां एक म्हाजे 3 सप्लिमेंटरी आसा विचारपाचें क्वेश्चन तितूंतलो हांवें फर्स्ट विचारलो आतां इंडस्ट्रियल इस्टेटीन जो कोल्लेम इंडस्ट्रियल इस्टेटीन टोटल कितले युनिट्स आसा तितूंतले कितले फंक्शनल आसा आनी कितले बंद आसा हो म्हाजो पयलो क्वेश्चन
दुसरो सुमारे 70 युनिट्स जे आता बंद आसात ते केन्ना सुरू जातले ना तेणी आन्सर केला एक्झॅक्ट नंबर हांव तुका दिता पूण तेज्या आदी हांव तुका सांगपाक सोदतां सगळे इंडस्ट्रियल एस्टेटान चडसो तुमचे कोल्ली 86 फंक्शनल युनिट आसा आनी 21 नॉन फंक्शनल युनिट आउट ऑफ 107 बुरेंदर 107 युनिट्स 86 फंक्शनल 21 नॉन फंक्शनल आतां हें तुका सांगतना हांवें पयला थोडे इंडस्ट्रियल एस्टेटीन आमचे चड मेजॉरिटी गोंयकार आसा जे इंडस्ट्रियल एस्टेट आसा ते एक्सपान्शनाक तांकां जमीन मेळना मान्य तेन्ना मनोहर पर्रीकरान आदले आमचे मुखेलमंत्री तेणें डिसिजन घेतलें ओपन स्पेस यूज करपाक 7.5% कोल्ली ती यूज जावना दुसरें मान्य मुखेलमंत्र्याच्या नदरे हाडपाक सोदता हँडीक्राफ्ट्स कॉर्पोरेशनाचे एंटायर इंडस्ट्रियल एस्टेट 40,000 स्क्वेअर मिटर तेंच्या ताब्यान आसा एक टायमा हँडीक्राफ्ट्स ते एक टायमार ते यूज करताले आज ते यूज जायना तेंचे बिल्डिंगी आसल्यो त्यो मॉडर्न पडला सो दे शूड गिव इट बॅक टू IDC थिंगा आनी इंडस्ट्री येवपाक शकता प्लस दी 7.5% स्पेस देर आर सम गोवन्स हू वॉन्ट टू एक्सपांड इन कोर्लीम ऑल्सो आय नो सम गुड इंडस्ट्रीज दे वी शूड गिव देम द लँड फॉर एक्सपान्शन आनी बेस्टेज दवरून कांय फायदो ना सो ते वी आर सीज्ड ऑफ दॅट मॅटर तेय आमी तोवूय मुद्दो आमी सॉल्व करतले स्पीकर सर म्हाका दिसता मंत्र्यांक खंय तरी मातशें रॉंग मॅसेज मेळिल्लें आसा कोणी तरी रॉंग गायड केल्लो आसा जवळ जवळ 70 युनिट्स थंय बंद आसा हांव ताका प्रूफ दाखयता त्या दिसा म्हाका कित्याक गेलें नासतलें कारण हांगा कितें तरी आसतलें हांव एक सांगूंक सोदता स्पीकर सर थंय गुदांव घातलेलें आसा प्लायवुडाचें हें घातलेलें तेका फंक्शनल हें म्हणूंक शकना कारण ते कोणी गुदांव भाड्याक दिले आनी कितें केल्या तो एक मुद्दो आसा तितून कारण हांव सांगता जे हांव एवरी डे थंय वचपी आनी म्हाजें ऑफीस थंयसरल्यान 2 मिनटां सुद्दां लागना त्या इंडस्ट्रियल इस्टेटीन पावपाक स्पीकर सर जावं आतां मंत्र्यान सांगलेलें आसा तो खंय तरी केअर घेतलो आनी बरें करून दाखयतलो स्पीकर सर मेंटेनन्सची जी आतां म्हाजो तिसरो क्वेश्चन विचारता मेंटेनन्स जी सगळीं कामां डिसेंबर 2023 पर्यंत सोंपयतली की ना हेजेर मातशें म्हाका मंत्र्यान मातशें आन्सर करचें स्पीकर सर हांवें जे ताका एश्युरन्स दिला डिसेंबर म्हळ्यार जातली कामां ती जातली थोडी मेयान जातली हांवें क्लियरली ते मुद्दम ताका वाचून दाखयलें ना चुकता आनी ते तोय चुकपा जायना समज घेवपा म्हूण हेज्यावन हांव मायज आनी कितें सांगपाक शकता ताका एकूच खात्रेन सांगता तो पळय सांगता मोर दॅन 70 युनिट्स क्लोज आहा आय डोंट थिंक दॅट इज ट्रू ओन्ली 21 युनिट्स आर नॉन फंक्शनल हांव स्पश्टपणे सांगता पूण तूं सांगता जाल्यार परत हांव म्हाज्या ऑफिसरांक परत चॅक करपा लायता खरें तूं सांगता तें खरें कित्याक आमकां सगळीं युनिट फंक्शनल जाय आमकां कितें मेळटा युनिट बंद धरून प्रवीण शेट जॉग्राफिकली पळयलें जाल्यार कोल्लीम इंडस्ट्रियल इस्टेट आमच्या मतदारसंघाक खूब लागीं आसा आमच्याच न्हू तर बिचोले तालुक्याक लागून खूब लागीं आसा ताका लागून आमची एक रिक्वेस्ट आहा मान्य इंडस्ट्रीज मिनिस्टराक की खोर्ले इंडस्ट्रियल इस्टेट बऱ्यांतली बरी डेवलप जावपाक जाय आनी थंय बरे युनिट येवपाक जाय जेणे करून आमच्या दिवचल तालुक्यांतले चडशे जे अनएम्प्लॉयड यूथ आहा ते थंय कामाक वचोंक शकता आतां पळयलें जाल्यार बिचोले इंडस्ट्रियल इस्टेट सगळेच युनिट सीक जाल्ले आहा बंद पडलेले आसा दुसरें म्हणजे भितर MH युनिट म्हणजे मेजर हजार्डस युनिट येवंक शकना हेजें कारण कितें आसतलें की थंयसर पब्लीक रहिवासी लोक जास्त रावता म्हणून थंय मेजर हजार्डस युनिट येवंक शकना आनी हेका लागून बिचोलेन एम्प्लॉयमेंट खूब वाडलेलें आसा तशें आमचें लाटंबरसे इंडस्ट्रियल इस्टेट आजून सुरू जावंक ना म्हणून तालुक्यांतली जवळ जवळ सगळेच प्रायवेट जे जॉब सिकर्स आसा ते सगळे आतां अनएम्प्लॉयड जाल्ले आसा म्हणून आमकां एक उमेद आसा की खोर्लेम इंडस्ट्रियल इस्टेट जर बरी डेवलप जाली आनी मिन्स ऑफ ट्रान्सपोर्ट जर आमचे जर बरें जालें जाल्यार आमचे अनएम्प्लॉयड यूथ जे बिचोले तालुक्यांतले आहा किंवा 70 तालुक्यांतले आसा हे खोर्लेम इंडस्ट्रियल इस्टेटची आशा धरून रावतले म्हूण हांव रिक्वेस्ट करपाक सोदतां मान्य मंत्र्यांक की खोर्लेम इंडस्ट्रियल इस्टेटीन बरे युनिट हाडून आमच्या ह्या भागांतल्या म्हणजे बिचोले आनी 70 तालुक्यांतल्या लोकांक एम्प्लॉयमेंट दिवचें थँक्यू स्पीकर सर स्पीकर सर मान्य प्रेमानंद शेट ताका हांव सांगपाक सोदतां मान्य प्रेमू की हांव एकूच तेका सांगता की थिंगा जी 7.5 एरिया आसा जी हँडीक्राफ्ट्सा कडेन आसा आमी प्रयत्न करतले
की ती एरिया आमकां IDC रिलीज करची. मागीर न्यू युनीट अवश्य थिंगा घालया, येवपाक शक्यता आसतली. युनीट येयले, अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लेम सॉल्व जातले, इकॉनॉमीक एक्टिविटी जातले आनी इंडस्ट्री येतली. हांव एक सभागृहाच्या नोटिसा काडपाक सोदता स्पिकर सर. बिचोले इंडस्ट्रियल एरिया आहा न्हू, थंय पब्लीक वस्ती आसा. ही पब्लीक वस्ती आसतना खंयचेच इंडस्ट्रियल एरियेन मेजर हॅजार्डस युनीट येवंक शकना असो कायदो आसा. पण हे आतां हेचें सर्वेक्षण परत करचें अशें हांव मान्य मंत्र्यांक सांगूंक सोदतां. विजय सरदेसाय. स्पीकर सर, मंत्र्यान उत्तर दितना म्हणलें की एनक्रोचमेंट जे कोल्ली इंडस्ट्रियल इस्टेटीन जाता ताजे खातीर तांणी एक MOU सायन केला IDCन DSLR कडेन फॉर अ DGPS सर्वे, म्हणल्यार डिजिटल GPS सर्वे. एज पर माय इन्फॉर्मेशन, IDC is purchasing 10 digital GPS units and a drone worth 2.5 crores and handing it over to DSLR. You made a special mention of your MD, Pravimal Abhishek. My question to you specific is this MD, has he launched a special scheme wherein these things, these DGPS units, which has to be bought by DSLR, which is Revenue Department, is being bought by the IDC and given to them. So tomorrow if Pollution Control Board requires a car, will they go, because we want to check pollution in industry in Kukoli, will they go to IDC and IDC will buy them a car? What type of policy is this? There is a department, finance, the revenue department, which should be buying this 2.5 crores worth of this. You cannot be buying it from IDC. What is this MD doing? You are praising the MD. I am finding fault with the MD. It looks like he's misusing the funds. IDC funds cannot be used for this. Speaker sir, it is ultimately a collective responsibility what is done for the greater good. Now in this particular case, Speaker sir, a decision je घेयला ते IDC बोर्डान very consciously decision घेयला. आम्ही calculate केले बोर्डान आमका cost will be 5 times more or 10 times more if we ourselves buy that equipment and we go to do the survey. No, it's an intergovernmental thing. Make him buy it, no? Baba. So we decided as at 1/5 of the cost, if we merely give them the equipment, the board gives them the equipment, they will do the job of a good survey. We will know which are the encroachments, what has happened, how much land is there, how much land is free, what is wrong in this. It is from this pocket to this pocket as far as government is concerned. 1 minute. Speaker sir, legislative assembly. I am on my legs. Let me reply. You are just making a point. Let me reply first. You reply. Oy, amaka reply करून दी. Speaker sir, इंतून कितें wrong आसा? सर्वे डिपार्टमेंट आमचे असते, आमचे गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंट, आमच्या सगळ्यांची ती कलेक्टिव्ह. ऐक रे, अरे not allowing me to speak. Speak, man. Let me speak, no? Speaker sir, ultimately it is a collective responsibility. Government to a collective responsibility, all ministers. Corporation, these are government corporations ultimately, though they are independent at the same time. Independently, they thought that the survey department will do this job for them at 1/5 of the cost, otherwise which they would have normally incurred. And provided they give them the drone and other equipment, they are well equipped to do that job. They will do it in a time-bound manner, in a short time. So it is of advantage to us to note what are the encroachments, how much land we have, how much land we can get for getting new industry. Speaker sir, इथून किती wrong असा सांग मला. लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीन एक साधे एक्झाम्पल, लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीन IDCचो क्वेश्चन येता, आमचो ऑर्डर मायक मोडलो, IDC मायक घेवन दितलो असेंब्ली अशें जावंक शकता? IDCचो डिपार्टमेंट आहा, रेव्हेन्यूचो डिपार्टमेंट, DSLR is a revenue department. Chief Minister should give them funds. They can't use IDC funds to buy equipment for another department. It cannot work. This is violative of rules of business. It cannot happen like this, Speaker sir. And मुख्यमंत्र्याक हांव मागता, तकली सकयल घालून रावनाका, हे मातशें तकलेन धर. This is a serious aberration. It is like म्हजे पयशे तुका इल्ले दी, तुजे पयशे म्हाका घे, आमचेच भितर तें म्हणून अशें जायना हें. There is a certain rule for this. You can't violate this. Anyway, फुडें तकलेन धर. Because sir, as long as money is not wasted, does not go down the drain, we are saving, which I have explained to him. IDC is saving money by making the survey department. It's a win-win situation, both for the land revenue department, and for us also.
नेक्स्ट क्वेश्चन आमकां जाय स्पीकर सर. Because for the greater good, if you collaborate, what is wrong in that? He's finding fault when there is no fault. Speaker sir, Rather, the Mr. person Moving taking such a Sudhir knows decision, when in you the have to greater compliment good for how taking cases such a come. decision. You know how will find cases fault come. with everything In and the greater anything. good. It doesn't make any तो आणि sense. greater good Because, आणि पडणारा भानगडी. it does not make any sense. आणि एक तो- केस तो आहे गिरीश सांगता बोरकार. तो. स्पीकर सर मान्य आमदारान जे मांडला आमकां सामकें लागीं खोर्लेम इंडस्ट्रियल स्टेट आनी तिसवाडीक एकूच इंडस्ट्रियल स्टेट आसा आनी थंय खंय ना खंय एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावपाक जाय. आयज तेणेन जे ग्रिवियन्सीस सांगले हांवेंनूय पळयल्या खोर्लीम इंडस्ट्रियल स्टेट कितें जाल्या ती हालत कितें आसा ती इंडस्ट्रियल स्टेटीची. जशे रस्ते ना सारके फॅसिलिटीज ना 70 युनिट्स बॉन आसा म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतले कितले भुरगे बेकार उरता आसतले ताका लागून. सो हे जे युनिट्स बॉन आसा ताका लागून मिनिस्टरान जे मिनिस्टर सांगता एश्युरन्स दिला तेणें आतां तो बाय डिसेंबर पर्यंत कंप्लीट करतलो म्हणून. बट ते एश्युरन्स दिता ते फुडल्या वर्सा परत रिपीट जावपाक जायना आनी हे जे बॉन आसा ते युनिट्स ते चालू करपाक जाय ना दुसऱ्याक दिवपाक जाय. कित्याक आयज आमचे भुरगे आयज खंय ना खंय बेकार उरता. आयज आमकां एम्प्लॉयमेंट जनरेट जायना आनी एवरी टायम एम्प्लॉयमेंट तुमी पळयला आसतना अनएम्प्लॉयमेंट रेशो खंय पावल्लो आसा तो गोंय सेकंड नंबराचेर पावल्ले आसा. सो हे मिनिस्टरान लक्षांत घेवपाक जाय की हे जे आसा काम आसा ते जाता तितले बेगीन करपाक जाय आनी जे युनिट्स आसा जावं स्पेस आसा हांव आनीक डिमांड करता की जे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसा आमचे ते तांकां जाता जाल्यार स्पेस तुमी एलोकेट करपाची नाजाल्यार मायक्रो युनिट्स बारीक बारीक त्याच इंडस्ट्रियल स्टेटीन एलोकेट करपाचो जे करून आमची लोकल जी तिसवाडी एरिया आसा जावं तेंच्यांनी जशें सांगलें बिचोले एरिया थंय येवपाक शकतली जावं तेंचो कितें ना कितें बिजनस करपाक शकतली. सो हो मिनिस्टरान एश्युरन्स दिवचो की तेंच्या सायडीच्यान कितें तरी आपूण हाडटलो आनी कितें तरी फॅसिलिटी करतलो म्हणून. बिकॉज सर आमच्या केंद्र सरकाराची पॉलिसी आसा MSME सेक्टर एनकरेज करपाची. स्मॉल एंटरप्रायजीस आमी एनकरेज करता. कितलेशे लोक ते सेपरेट क्वेश्चन तूं जाय जाल्यार विचारपाक शकता पूण हांव तुका मुद्दम सांगता चड आनी चड लोक बेनिफीट घेवपाक आतांच सुरवात जाल्ली आसा. सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी हेजो फायदो घेतलेलो आसा. आमी व्हडल्या प्रमाणान हे वाडोवपाक आमी प्रयत्न करता आनी तूं सांगता ते सजेशन तुजें बरें आसा. आनी तुमी पळय सांगला डेट वायज परत तोच क्वेश्चन येवपा हांवें स्पेसिफिकली सांगला मेयान उमकें काम जातलें डिसेंबरान उमकें कंप्लीट जातलें बिकॉज दॅट इज द डेडलायन गिवन टू द कॉन्ट्रॅक्टर. आमी वर्क ऑर्डर दिली बेश्टे हांव सांगना हिंगा बेश्टे फोट्याशे सोडपाची म्हाका संवय ना म्हणून तुका सांगता कितें आश्वासनां दिला ते डेफिनेटली जातले. तूं भिवपाची कांय गरज ना आनी MSME सेक्टर करपाची केंद्राची तशीच हे सरकाराची भरपूर प्रयत्न चालू आसा. ल्हान वर्गाच्या मनशांक वयर काडपाक गरीब लोकांक वयर काडपाक ल्हान जे सेल्फ हेल्प ग्रुप जे आसा ते आनी चड प्रमाणान तेंचे वेवसाय वाडोवपाक आनी तेंचें उत्पन्न वाडोवपाक. स्पीकर सर तेंच्या मिनिस्टरान सांगला पण ताका डेडलायन काय सांगिना. आमी प्रयत्न करता कितली वर्सां वयतली प्रयत्न करपाक. मिनिस्टरान सांगचें की केन्ना पर्यंत आमकां ते युनिट्स प्रोवायड करूंक शकता. आमची आसा सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा तांकां ते स्पेस सोदता आयज स्पेस मेळना आमकां. सो मिनिस्टरान सांगचें की केन्ना पर्यंत ते युनिट्स आमकां तयार करून दितले ते. सर हेजेर तेणें सेपरेट प्रश्न विचारपा जाय. तो सेल्फ हेल्प ग्रुप आनी MSME सेक्टर विचारता हो फकत स्पेसिफीक कोल्लीम इंडस्ट्रियल एस्टेटाचेर आसा. तरी आसतना ताका क्लियर जबाब दिला आमची पॉलिसी कितें आसा ती. ताका जाय जाल्यार आंकडे हांव ताका मुद्दम दिता कम्युनिकेशन कितल्या आमच्या प्रमाणान आमी वाडला आनी हे फुडेंय वाडटले ते तर तुका हांव दिवपाक शकता. पूण आतां तूं सडनली विचारल्या जावपा ना. तो प्रश्न आहा कोल्लीम इंडस्ट्रियल एस्टेट तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सी जवळ आसा म्हूण तूं सांगता. आमी हे सगळे कडेन आमकां आख्या गोंयान वाडलेले जाय नॉट ओन्ली कोल्लीम इंडस्ट्रियल एस्टेट आख्या गोंयान सेल्फ हेल्प ग्रुप आमकां एनकरेज करपाक पॉलिसी जाय. काय ना पॉलिसी करपाक जाय. स्पीकर सर काही महिन्या पयलीं पिलेन इंडस्ट्रियल इस्टेटीन बर्जर बेकर ही पेंट इंडस्ट्रीक उजो लागलेलो आनी स्पीकर सर आमी तेन्ना लोकांक अश्युअर केलेलें की हे कॉज ऑफ फायर हेजेर आमी इन्क्वायरी करतले म्हणून. म्हाका दिसता स्पीकर सर ती आजून तेजेर ती इन्क्वायरी जावंक ना काही जाले आनी तेजो रिपोर्ट भायर येवंक ना तो म्हाका खबर ना. पूण हांव रिक्वेस्ट करता स्पीकर सर की ऑनरेबल मिनिस्टराक की जर तो रिपोर्ट आयला जाल्यार तो आमी पब्लिसायज करुया म्हणून. कित्याक एवरी ग्राम सभेक त्या एरियांतले लोक हो क्वेश्चन विचारता. स्पीकर सर स्पीकर सेकंड शॉर्ट व्हेरी शॉर्ट सेकंड ते दिस आमी इतले थंय उदक यूज केल्लें तो उजो पालोवपाक. कितें विचारपाक Because sir, this is regarding Pilen. What we are speaking is about Korlim Industrial Estate. I'm talking about इंडस्ट्रियल एस्टेट. स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर एक कोल्लीम इंडस्ट्रियल एस्टेट विचारला हुंयसून हुंय पावता सर हुंयचे बरेच विषय येता. फुडलो प्रश्न यू स्पोक अबाउट फायर क्वेश्चन नंबर 3 श्री विजय सरदेसाई.
जनरल क्वेश्चन आशिल्लो तो पूण सर I would like to ask, start LAQ number 3B. येस फुडें दिल्ल्या प्रमाणे स्पीकर सर, मंत्र्याचे जे सारखे व्हॉल्युमनस रिप्लाय जी आहा ती 5 जावन 13 मिनटांचेर काल मेळटकर रामनवमी जातकर ती रिप्लाय घेवन आमी बसले. ते रिप्लायन अशें दिसता की तुजो एक गोवा टुरिजम बोर्ड म्हणून आहा आनी तो म्हादय म्हणटा ते बोर्ड रुमान मेळटा पर्यटन भवनान. तुजे आन्सर म्हणटा म्हादय म्हादय म्हणटा ती तुमी विकली थंय कन्नड उलोवन आनी कितें बी. सो हे ब्लॅक कोटाक बी हे विकशात म्हणून आमकां मातसो भंय दिसला. पयलीं क्वेश्चनाचेर उत्तरूच पयलीं सांगता इन द म्हादय बोर्ड रूम म्हणून. स्पीकर सर, आतां टुरिजमाक गोंयांत 2 बॉडी आहा. एक म्हणटा ती डायरेक्टरेट ऑफ टुरिजम आनी एक म्हणटा ती GTDC. डायरेक्टरेट ऑफ टुरिजम म्हणटा ती पॉलिसीज करता आनी इम्प्लिमेंट करता आनी GTDC म्हणटा ते एसेट मॅनेजमेंट करता. स्पीकर सर, आनी एक नवी प्लॅनिंग बॉडी आयली गोवा टुरिजम बोर्ड म्हणून. ती ह्या मंत्र्यान करूंक ना, हाजे प्रिडिसेसरान केली, पूण ती आतां आसा आनी ते बोर्डाचो रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा टू मेक अप पॉलिसीज फॉर ऑल स्पियर्स ऑफ प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट अँड मार्केटिंग ऑफ टुरिजम इन गोवा. हें उत्तर सांगता. स्पीकर सर, आतां आमी वी हॅव गॉन थ्रू द मिनिट्स ऑफ द गोवा टुरिजम बोर्ड मिटिंग्स आनी तातूंत अशें क्लियर दिसता की मेजर टुरिजम एक्टिविटी जी स्थानीक मनशांक इन्वॉल्व करता, लोकल्स, विच इज बीच शॅक्स, वॉटर स्पोर्ट्स, जेटी, अदर आनी खंयच्यो पॉलिसीज, हातून ह्यो पॉलिसीज गोवा टुरिजम बोर्डान डिस्कसूच जावंक ना. सो जी पॉलिसी मेकींग बॉडी आहा ती जर हें डिस्कसूच करना जाल्यार कोण डिस्कस करता? इज इट जेल, विच इज गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, डिसायडींग हाऊ द टुरिजम हॅज टू बी रन? स्पीकर सर, अशें आमकां रिप्लायन दाखयलां की खूब प्रपोजल्स थंयच्यान आयल्या. मिनिट्स ऑफ GTP जर तुवें पळयले तातूंत मंत्र्याक हांव I want to draw his attention that it is observed that many proposals have been received to the department from jail and for which they are charging exorbitant fees, processing applications in every activity. Speaker sir, they decide करता की water sport चलयतना तांणी कसो चलोवप, लायसन्सा केन्ना एक्सपायर जावप. सदांच वॉटर स्पोर्टाची एक्सपायर जाता May 31. फर्स्ट टायम 31 मार्चाक म्हळ्यार आज वॉटर स्पोर्ट्स लायसन्स एक्सपायर जाता. मागीर ते वॉटर स्पोर्ट वाल्यांनी फुडले 2 म्हयन्याक कितें करपाचें? तांणी भजी भाजपाची. स्पीकर सर, इज द GEL रिप्लेसिंग द टुरिजम बोर्ड? वॉट इज देअर एक्सपर्टायज? डू दे हॅव एनी एक्सपर्टायज इन द टुरिजम सेक्टर? स्पीकर सर, क्यू सिस्टमाक जे वॉटर स्पोर्टान हाडलां ते अशें म्हणलां की हायकोर्टान सांगलें म्हणून. हायकोर्टान तुमकां सांगलें जेला कडेन दी म्हणून आनी जेलान चार्ज करचें म्हणून. फॉर एवरी टिकेट सोल्ड तांकां कमिशन मेळचें म्हणून. स्पीकर सर, GEL हॅज बिकम अ हायड्रा. हायड्रा म्हणल्यार एक व्हडलो देंवचार भितर विथ सो मेनी हँड्स आनी ताजी टेंटेकल सगळ्या डिपार्टमेंटांनी वचपाक लागल्या. स्पीकर सर, एक डेटा एंट्री ऑपरेटर टुरिजम डिपार्टमेंट जेला कडच्यान घेता, तांकां पयशे फारीक करता 25,000 रुपया. तुजेच ITG सांगता की 22,420 जेला भितर मोग कितें? स्पीकर सर, म्हजो डायरेक्ट चार्ज आहा की जेल इज द टाउट ऑफ द टुरिजम डिपार्टमेंट, विच शूड नॉट हॅपन. आनी ताजे खातीर खंयचीय IT कंपनीन फ्लॅट डेव्हलपमेंट चार्ज लावची आनी ऑपरेशन चार्ज लावची, तांच्या हातान पॉलिसी दिवची न्ही. आनी म्हाका म्हजो स्पेसिफीक प्रश्न आहा मंत्र्याक, टुरिजम डिपार्टमेंट कोण चलयता? गोवा टुरिजम बोर्ड काय जेल? स्पीकर सर, प्रश्न 4 काय 5 ताणें एकूच हातून घाल्या, सविस्तर उत्तर दिता. स्पीकर सर, डिपार्टमेंट ऑफ टुरिजम in 2013-14 appointed KPMG to put the tourism master plan in place. टुरिजम मास्टर प्लॅनाच्या प्रमाणे 2016 टुरिजम पॉलिसी तयार झाली. टुरिजम पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान गोवा टुरिजम बोर्ड जावंक जाय ही संकल्पना तेन्ना सुरवात झाली. जवळ जवळ 2019 2020 गोवा टुरिजम बोर्ड स्टार्टेड टेकिंग शेप. स्पीकर सर, आणि जवळ जवळ 2021 डिसेंबरान पहिली मिटींग झाली, जातूंतल्यान गोवा टुरिजम बोर्ड वॉज अ बॉडी टू बी रिकमेंडेटरी टू द डिसिजन्स विच वी नीड टू टेक एज फार एज डिपार्टमेंट इज कन्सर्न. पूर्ण देशान स्पीकर सर पहिल्या फाटी गोंयांत
under Dr. Pramod Sawant, which is being chaired as Goa Tourism Board, we have had enough stakeholders, म्हणजे 8 stakeholder इंडस्ट्रीचे, गोवा चेंबर, TTAG, CII, WTCCI, इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स असे 8 आणि 8 सरकारी असे मिळून टोटल 16 सोडले जाल्यार व्हायस चेअरमॅन, CEO आणि CM धरलो जाल्यार टोटल 19 जाणांची ही बॉडी फॉर्म झाली. स्पीकर सर एकूच एकूण नाव सोबत झाला. तू बोलला सर्वसामान्य लेट इट नॉट डिस्टर्ब मी. स्पीकर सर, जेन्ना गोवा टुरिझम बोर्ड फॉर्म झालो, गोवा टुरिझम बोर्ड कित्याक फॉर्म झाला? विथ अ व्हेरी क्लियर कट अंडरस्टँडिंग दॅट दिस विल बी द बॉडी फॉर प्लॅनिंग, पॉलिसी मेकिंग, स्ट्रॅटेजायझिंग. हे करपा खातीर आमकां टुरिझम बोर्ड आमी फॉर्म केलो. टुरिझम बोर्डान 4 ECs घेतल्यो, एम्पावर्ड कमिटीज. आता पहिले गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आशिल्लें. ह्या माध्यमांतल्यान आमकां थंय SLMP, स्पेशल मार्केटिंग कमिटी तरेतरेच्यो आशिल्ल्यो. आता त्यो सगळ्यो डिझॉल्व जाल्यो आणि एम्पावर्ड कमिटी फॉर मार्केटिंग अँड PR, एम्पावर्ड कमिटी फॉर लँड अँड इन्फ्रा, एम्पावर्ड कमिटी फॉर लेजिस्लेशन अँड पॉलिसी मेकिंग आणि एम्पावर्ड कमिटी फॉर न्यू टुरिझम सर्विसीस. ह्यो 4 एम्पावर्ड कमिटीज जाल्यो, जातूंतल्यान 4 मेंबर गव्हर्मेंटाचे, 4 मेंबर इंडस्ट्रीचे अशे करून आता मिटिंग्यो घेवपाक स्टार्ट जाले. ह्या हातून स्पीकर सर, पयलो म्हणल्यार आमचो प्रोपोजल ऑफ वॉट वी थिंक. द बोर्ड डिसाइड्स on how we need to move. Today the board has decided, the government has decided कि Goa from sun, sand and sea will start looking at ecotourism, will start looking at wellness, will start looking at adventure, will start looking at MICE, will start looking at every other aspect which we have first in the past not seen. कित्याक कोविडाच्या मागीर आमकां कळ्ळें की टुरिस्ट आज एक्सपिरियन्स वेगळें सोदता, एक्सपिरियन्शियल जाय, इमर्सीव जाय जाल्यार आमकांय गोंय हें चिंतप बदलपाची गरज आसा. अँड दॅट इज वेर वी हॅव गॉन बॅक टू द ड्रॉईंग बोर्ड. बाब युरी विचारतालो मास्टर प्लॅन सारकें आसा ताजें, प्रश्न सारको आसा. कित्याक वी हॅव टू रिव्यू वॉट हॅज गॉन इन द पास्ट, बिकॉज पोस्ट कोवीड थिंग्स हॅव स्टार्टेड मुव्हिंग इन अ डिफरंट डिरेक्शन. आता स्पीकर सर, इम्पॉर्टंट ताजो येता GEL. Speaker sir, Goa Electronics Limited is a corporation under the government of Goa. IT department and ITG म्हणून आसा, which provides software and hardware. GEL under finance department येता, but is providing every services in terms of websites, website updation and softwares of this. कित्याक केल्ली संकल्पना स्पीकर सर? मनोहर भाई कडल्यान दोतोरान आज आमी कित्याक केला जेलान आज गोंयची भुरगीं कामाक आसा. ताका समज दुखता 22,000 सॅलरी जाता म्हणून ती, तर ताणें सांगचे 15 दिवची म्हणून ती आमी उलोवया. पूण एक मिनिट, आय एम ऑन माय फीट स्पीकर सर. स्पीकर सर, लेट मी कंप्लीट. स्पीकर सर, लेट मी कंप्लीट. स्पीकर सर, आय एम ऑन माय फीट. जेल सगळे चलयता आमी. सर, लेट मी कंप्लीट. हांव तर वॉटर स्पोर्ट वालो. सर, लेट मी कंप्लीट. सांगपी कितली रेट म्हणटी. उत्तर दिवन तांकां तूं प्रश्न विचारा तुम्ही. स्पीकर सर, गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड 3 मिनटां उरल्या. जेल तुमकां हे आहा. स्पीकर सर, गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड वॉज फॉर्म टू गिव्ह सर्व्हिसेस टू द गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा. तुका वेळ दिता न्ही. आयटीच्या माध्यमांतल्यान स्टार्टअपांक आज आमी गोवा इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेडच्या माध्यमांतल्यान तांकां आमी आज जॉब्स दितात. आयटीच्या माध्यमांतल्यान जाता त्यो सर्व्हिस तेंच्यान दितात. व्हॉट इज एक्सपिरियन्स इन द टुरिझम सेक्टर ऑफ जेल? सर, कितें हाका आपल्यात उलोवपाचें आसा? हांव उलोव तो उलयल्यार आयकलें हांवें. स्पेसिफिक आन्सर उलयनाका तुमी. ताजी कंप्लीट जावं दी. ताजी कंप्लीट जावपाक दी. लेट मी कंप्लीट. तो उलोवंक दिवंक सोदना. Goa Electronics Limited is providing all software services not only to tourism but every department of the government of Goa. भायर दिली जाल्यार ब्लॅक कोट, व्हाईट कोट सगळें तयार जाता, कित्याक प्रायव्हेट कोणाक दिता म्हणून. गव्हर्मेंटाची दिली ताका टाउट म्हणटात. स्पीकर सर, आज सगळ्या देशान, लिव्हिंग गोवा बिईंग अ टुरिझम स्टेट, 27 states are going by online, offline, every service which has to be given in terms of those states which are given to the citizens and tourists. No state dina. थोडे नॉर्थ ईस्ट आणि गोंय त्या 9 स्टेट्सान आसा. आज विजयी भोवला, सगळे भोवल्या. वी नीड टू कम इन टू सिस्टम. आज वॉटर स्पोर्ट्साचेर हायकोर्टान व्हेरी क्लियरली सांगलें की क्यू सिस्टम फॉलो कर. क्यू सिस्टम फॉलो कर. तेन्ना क्यू सिस्टम फॉलो करपाक जेन्ना डायरेक्शन्स आयला, इम्प्लिमेंटींग एजन्सी घालची पडटा. भायली घाली, भायले घाले, भायले हाडले, दिल्ली वाले हाडले आनी खंयचे हाडले तो बोवाळ. गोंयची एजन्सी सरकाराची नॉन प्रॉफिटेबल. वी आर वॉट वी आर डुईंग इज
asking Goa Electronics Limited Okay, speaker, to sir, provide कळ्ळें. service कळ्ळें. of giving and continuing अरे, the queue answer system. वता, the time Water वता. sportsचे उलयला आमी सांगता स्पीकर Speaker, sir, सर. तुम्ही Queue नाका system specific दिवपाक ताका आमी ऑपरेशन करपाक time लायला. pass करता. ताचें काम कितें? honorable MLA will ask the second question. स्पीकर सर ताणें विचारता उत्तर सर दिता. हाजेर डिस्कशन जाय आमकां. Let us speak for 1 more minute. स्पीकर Let him सर sit down. honorable MLA भाषण दिता. स्पीकर सर आज गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड हांव म्हणटा कुशीकूच दवर. हांव म्हणटा डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम is running this. ताका समज जेल म्हणून कितें दुखता हांव म्हणटा डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम will run these counters for them and not run their business. आमी तांकां सॉफ्टवेअर घालून दितले त्या एसोसिएशनान them. चलोवची आणि त्या एसोसिएशन Give it free. धंदो करचो आणि एसोसिएशनान पैसे जोडचे ना की 50% काढून इलिगल टाउट्स 50% काढून आणि कोणाक दिवच्या पेक्षा आमच्या लोकांनी जोडचे हायकोर्ट डायरेक्शन आम्ही पाळचे म्हणून सॉफ्टवेअर आम्ही डायरेक्टर ऑफ टुरिझम चलयतले आणि ते सगळे क्यू सिस्टम घालून टुरिस्टाक बरे एक्सपिरियन्स दिवपाक आमचो हो प्रयत्न प्रश्नकारांक सोंपता. हेल्प जाय. प्रश्नकारांक सोंपता सीएम. स्पीकर सर म्हाका एक स्टेटमेंट करपाक जाय आशिल्लो. पेडण्या पुलीस ज्युरिडिक्शनान जो इन्सिडंट जालो हांव जस्ट स्टेटमेंट करता सांगलें. पेडण्या पुलीस स्टेशनान जो इन्सिडंट काल जालो त्या संदर्भात आमी एक्यूज्ड अभिषेक वर्मा ताका ऑलरेडी अरेस्ट केला आणि ताका अंडर सेक्शन 452, 354, 307, 506(2) हाज्या अंडर अरेस्ट केला आणि ताका लागून जे महिलेक जेणे वाचयली युरेको डायस सन ऑफ जॉन डायस फ्रॉम मांद्रे तो ऑलरेडी एडमीट आसा गोवा मेडिकल कॉलेजीन. तो आउट ऑफ डेंजर आसा आणि खरोखरूच ते युरेको डायस हाजे हांव ते महिलेक वाचयल्या बद्दल ताजें खूब अभिनंदन करता आणि ताका सरकाराच्या वतीन रिवार्डूय दिलो वयतलो. आणि अशा पद्दतीचे हांव सगळ्या हॉटेल लायनींक सांगपाक सोदता की हो अभिषेक वर्मा म्हणून डेराडून उत्तराखंडचो लेबर तेंच्यांनी आपल्या हॉटेलांत दवरलेलो. तेजो बॅकग्रावंड तेंच्यांनी कांय तपासूंक नाशिल्लो. हाज्या फुडें कोणूय लेबर दवरता आसतना तेंच्यांनी कन्फर्म गोवा लेबर कार्ड जे आमी आतां इंट्रोड्यूस केला ते घेवचें जेणे करून एटलिस्ट तेंचो पर्मनंट एड्रेस हो लेबर डिपार्टमेंटा कडेन उरतलो. कोणीच रजिस्टर्ड केल्या शिवाय अशा पद्दतीचे आनी जांकां क्रिमिनल हिस्ट्री आहा ती अशा पद्दतीचे लेबर घेवचे न्ही. जेणे करून प्रत्येक फावटी हे जेन्ना इन्सिडंट्स जाता खास करून हॉटेलांत दवरलेल्या लेबरा कडल्यानूच जाता. आमचे पुलीस पूर्ण केस इन्वेस्टिगेट करीत आसा. त्या खातीर आमकां बींग अ टुरिस्टीक स्टेट अशा पद्दतीचे इन्सिडंट जावचे न्ही ही पुलीस खबरदारी घेतात. बट हॉटेलवाल्यांनी बी अशा पद्दतीचे वेटर्स दवरच्या पयलीं तेंच्यांनी काळजी घेवची. सर हे सेकंड इन्सिडंट इन अ वीक मांद्रे मोर्जी एरियेन म्हजो डिमांड आहा मंत्र्यान एक आउटपोस्ट घालचो थंय हेल्प हॅझर्ड टुरिझम एक्टिविटी चालू आहा. कोर्ट्स हॅव स्टेप्ड इन सम अदर इश्यू ऑफ शेक्स थंय तूं एक आउटपोस्ट घाल मरे. तुकाच इमेज बरी उरूंक जाय फॉर G17. स्पीकर सर आमचे पुलीस ताजे सजेशन्स जे आसा ह्या पद्दतीन जे पुलिसा कडल्यान सजेशन येता आमी एक्ट करपाक तयार आसा. बेंजी वेगस. Because sir, I stand by with regarding to the 0 hour mention. There is fear and anxiety in the minds of all the people of Goa. And I commitments on the floor of the houses जाल्ले आसा. Western bypass लागून commitment for the dialysis unit for the South Goa District Hospital. Commitment जाल्लो की लाडली लक्ष्मी 31st March today 2023 जावचे पयलीं sanction जातले. Because the people of Goa are anxious and there is fear in their mind. हे सगळे commitmenting आमक मेटा as a legislator but ते fulfillment जायना. श्री कालू सर. Noted. Fear and anxiety in the minds of the students of the multipurpose health workers course being conducted by the skill development department since 2-year course imparting syllabus for such students to qualify as multipurpose health workers does not reveal the subjects in the mark sheets, due to which the students who have successfully completed the course are unable to procure jobs as MPHW even with the government of Goa, and this clearly amounts to cheating of the students, leaving them in the lurch.
the steps that the government proposed to take to rectify such grave lapse and enable the students to be gainfully employed as MPHW. Sri Ullas Sekar. Filling up the posts of the forensic doctors, which are labs at both District Hospital, North Goa District Hospital and South Goa District Hospital. I would like to bring to the notice of the government that there are presently 2 forensic doctors on bond deployed in South Goa District Hospital. Out of 4 vacancies generated for the post of forensic doctor, 3 are labs. I request government to advertise the posts which are not had labs as early as possible. Also to review the labs posts to fill the vacancies, considering this is a crucial section of the South Goa District Hospital. Yes, Sri Pramin Chet. There is fear and anxiety in the minds of people of Mayam constituency due to pollution of natural water bodies such as wells, spring, especially the Kodar and rivers like which are mixed with sewage. Sri Rudolph Fernandez. There is anxiety in the minds of the people of Santa Cruz constituency due to lack of playground facilities for thousands of youth in Chimbal village. Speaker sir, Chimla गांवान आमच्या बऱ्यांतले बरे भुरगे टॅलेंटेड भुरगे आहा ST कम्युनिटीचे आहा तशेंच दुसरे आनी हांकां आयज पासून ग्रावंड ना थिंगा शोवपाक एक ग्रावंड थिंगा हांव शोवपाक गेल्यार थिंगा भाटकार येता आनी थिंगा सतायता ताका लागून हांवें मागला गोवोरमेंटा कडेन की 4.5 लाख जी जमीन आहा गोवोरमेंटाची IT कडेन आहा तेतूंतली 25,000 जमीन आमच्या युथाक दिवची चिंबोलच्या कित्याक तांकां तर शोवपाक मेवले जाल्यार आमचे भुरगे वयर सरतले आनी हे टॅलेंटेड भुरगे हांव मागता गोवोरमेंटा कडेन हांकां ही 25,000 जमीन तर स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाक तर ट्रान्सफर केली जाल्यार बेगीनच्या बेगीन हो ग्रावंड जावन त्या भुरग्यांचे कितें बरें जातलें ह्या गांवचें. Sri Chankan Shetty. Fear and anxiety in the mind of people of Bicholim as the construction of Kadamba bus stand from Bicholim is progressing at very slow pace. The current provisional bus stand does not have any proper roof, and since the monsoon is soon approaching, this might cause severe inconvenience to the people of Bicholim who are using the public transport facility. I request the minister to kindly expedite the construction and provide a full constructed Kadamba bus stand at least by November 2023 as promised by authorities during the laying of foundation stone of the project. Speaker sir, आमच्या बस स्टँड जो आसा त्याचे काम इतले स्लो आसा लास्ट एका वर्साक फक्त प्लिंथ लेवलारच आयला काम पळयला दिसता जर स्पेसीन जर हे वता जाल्यार फुडली 4 वर्सां लागतली बस स्टँड म्हणटात हो जी एक कॉमन मनशाची गरजेची नीड आसा आणि बस स्टँड खिच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीन किंवा तालुक्यान शहरात आसा ह्याच काळाची गरज आसा हे गोष्टी म्हणटात ते इमर्जन्सी बेजीस हाचे काम स्पिडीन घेवपाक जाय म्हाका कळना कित्याक काम सुरू आसा ते GSIDC हे काम करता GSIDCन हेतून लक्ष घालून जाता तितले बेगीन काम करपाक जाय प्लस थिंगा एक सुलभ शौचालय आसा तो डिमॉलिश करपाक लास्ट 1 वर्स जाले तरी कांयच मोमेंट जायना तो डिमॉलिशय करून घेवपाचो थँक्यू Sri Sankalpa Munkar. Yes, I noted. Fear and anxiety in the minds of people of Murmagaon constituency with regards to movement of cargo vehicular traffic from gate number 9 at Murmagaon port as Murmagaon authority MPA failed to obey its own circular of movement of cargo vehicle traffic from gate number 1 instead of gate number 9 except during the stay of cruise vessel at the cruise terminal. The road from Murmagaon port gate number 9 up to Sada junction passes through densely populated residential area and also accident-prone stretch, thus risking lives of thousands of people with the movement of heavy traffic and to and fro. Further, there is a spillage of cargo which is causing severe dust pollution. MPA issued yet another circular with respect to dust supervision measures at the port to mitigate the dust pollution. Again, MPT failed to comply with the circular by not checking on the cargo vehicles of its compliances on cargo spillage and also while handling
at the port. I appeal to the government to kindly look into the matter urgently and take necessary measure to ensure that MPA compliant with the circular in this interest of public at large. Speaker sir, आमच्या गव्हर्मेंटाकडे डिस्कस झाल्या उपरांत त्यांच्यानी एक सर्क्युलर काढलेलो एमपीटीन कितें हेन फुडें जो कार्गो आसा तो गेट नंबर 1 ट्रान्सपोर्ट जातलो. बट आयज सर्क्युलर जो त्यांच्यानी स्वता काढलेलो आसा तोच सर्क्युलर ते फॉलो करना आनी सगळो कार्गो गेट नंबर 9 व्हरून आख्खी ट्राफीक जाम आनी डस्ट पोल्युशन करपाक लागले आसा फ्रॉम आमचे IOC जंक्शन टू सडा जंक्शन. जो एमपीटीन सर्क्युलर काढलेलो आसा गेट नंबर 1 आमी ट्रान्सपोर्ट करतले हे त्यांच्यानी एश्युरन्स दिला गव्हर्मेंटाक. ते एश्युरन्स ते पाळना तेजे स्ट्रिक्ट एक्शन जावचे. त्याच प्रमाणे डस्ट पोल्युशनाक लागून त्यांच्यानी जे टायर फक्त मेन्शन करा हेच्या बाबतीनूच जो सर्क्युलर काढला तेजेरूय यांच्यानी इमिजिएटली एक्शन घेवपाची आसा आनी यांच्यानी हे पाळपाची गरज आसा. श्री युरियालेमो. स्पीकर सर एकदा आफोन हाडून हांव ते करपाक लायता. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of residents of Chandor Heritage Village due to violation of notification number 37/149/2008/MAG/1709 dated 11/09/2008 issued by the District Magistrate South Goa Margao. The movement of heavy vehicles at high speeds is endangering the lives of the people and also cause damage to the heritage houses in Chandor and surrounding areas. The South Goa collector should take note of the situation and immediately issue directions to all concerned departments to enforce the notification referred above effectively. Speaker sir, जे आमगेली heritage village आहा तिंगा जे heavy traffic येता हे बंद जावपाक जाय आनी notification जे आहले ते notification implement जावपाक. स्पीकर सर म्हाका कळना आमचो युरोपाक जो ऑपोजिशन आय एम पार्ट ऑफ द हायवेचे जो सांगता पळय ही इज रिलेटेड 3-4 टाइम्स हायवे ती स्पीकर सर कोणान आन्सर दिवपा जाय स्पीकर स्पीकर कोण आन्सर दिता सरकारान आन्सर दिवपा जाय. अरे बट मिनिस्टर वाज आन्सरिंग लेट हिम से दैट इज नोटेड. तसे काय ना ते स्पीकर सर अरे आन्सर जेने 4 सगळे आन्सर स्पीकर दिता. स्पीकर सर हांव आन्सर करता बसूं न्ही तेका कितें विचारपाचें विचारू मागीर तो कित्याक सांगता. स्पीकर आमी गव्हर्मेंट मिनिस्टराचो दुसरो मिनिस्टर तो क्वेश्चनूच तो 0 आवर मेन्शनूच करता असो की 5 वस्तू घालता एक 0 आवरान तेका कितें जाय तें घालना. स्पीकर सर एक गोश्ट आसा तो पोतून हायवे म्हणटा तेणें हांवें लास्ट टायम सांगलेलें तो गेल्लो एक पार्टीन भितर त्या पार्टीन रजिस्ट्रेशन घेतलें. अरे तुम्ही आल्लो एक पार्टीन तू पयल आमगे पार्टीन ती आल्लो मरे स्पीकर आल्लो आमगे पार्टीन पयल आमगेले पार्टीन आल्लो तू आन्सर करता ईएमओ आल्लो स्पीकर सर आन्सर करता आमगे पार्टी आल्लो पयलो म्हाका काय प्रॉब्लेम ना होई गेल्लो तेशी. स्पीकर सर हांव आन्सर करता तेका उलोवपाक स्पीकर सर मंत्रीन आन्सर दिचे पयल तोय आल्लो आमगे पार्टीन आन्सर करपा दिना. बसून घ्या स्पीकर सर आणि सांग जे गोष्टी आसा तेणे पळय हायवेचे मगला तेणे स्टेट हायवे डिनोटिफाय करून आमी MDR केला स्पीकर सर आनी परतून तो हायवे आपण स्वता म्हणटा हायवे करून म्हाका कळना. सो स्पीकर सर ज्यो गोष्टी सारक्यो आसा तेणे सांगचे अशें म्हणटा माझ्या इतलें जाय करता स्पीकर सर. श्री क्रोसिल्वा. अरे स्पीकर सर मंत्रीन आन्सर दिच मरे नोटेड 0 आवर मरे. येस Speaker sir, fear and anxiety in the mind of traditional fishermen and locals from Asolna, Ambeli, Veli due to the uncontrolled growth of mangroves in the river Sal. Speaker sir, फाटली 10 वर्सां 10 ते 15 वर्सां एक स्ट्रेच Asolna Kavlas ब्रिज till Ambeli बांदा एक 700 meters थिंगा एक mangroves जाल्ले ते आतां 4 times increase जाले आनी हे increase जावन जे वीथ ते ट्रेडिशनल फिशरमॅन ते व्हडी घेवन वयताले ते नॅरो जायत गेला आनी तिना व्हडी वचना. आतां लो टायड जाली म्हणल्यार तिना वचपाकूच जायना दुसऱ्या रुटान वचपाक पडटा आनी हे आतां सामकें देगेर पावपाक येयले. फाटीं हांवें 18 ऑगस्ट हांवें लेटर केल्ली ताजेर लेटराचें एक इन्स्पेक्शन जालां तेजे फाटल्यान कांयच जालें ना. फाटीं थिंगा डिसिल्टींगूय जाल्लें. डिसिल्टींग तो कॉन्ट्रॅक्टर कितें करता पायप लायता पंप करता ते मँग्रोजांक घालता. आतां पोत्ते थिंग डिसिल्टींग चलता आनी पोत्ते तेंच जातलें. सो हांव म्हाका एक जॉयंट इन्स्पेक्शन करचें कॅप्टन ऑफ पोर्ट डिपार्टमेंट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आनी हें जाता तितले बेगीन हे प्रॉब्लम सॉल्व करचें ना जाल्यार आनी एक 5 वर्सांनी हे मँग्रोव्स सामके देगेर पावतले आनी हे मँग्रोव्स आनी लँड दोनूय एक जातले. श्री विरेश बोरकर. नोटेड स्पीकर.
Fear and anxiety in the minds of the Goans about irregular water supply. Many areas in Sanandre and other parts of Goa are having the issue of irregular water supply. Though in some areas major efforts are being made by the department and we appreciate it, we are still facing sort of basic requirements, and as a reason people have to get water from water tankers. Hence upgradation of water supply infrastructure in many parts of Goa is the need of the hour. बरी गोष्ट आमच्या विरेश बाबान बरयल्या आरजी आमचो एक लिडर विरेश बाबांनी निवडून येयला वी एप्रिशिएट ना आरजी कोणाक एप्रिशिएट करना स्पीकर सर पूण एक बरी गोष्ट ताणे वी एप्रिशिएट बरयला तेणे हितू भितर आनी हांव थँक्यू म्हणूंक सोदता ताका कितें एप्रिशिएट करता म्हणून स्पीकर सर आमी काम करता आनी तेजे प्रश्न असो आसा की being made by the department we appreciate and we are still falling short of the basic requirements of reasons of people to get water from the water tankers because I पयरूच सांगला ताका की उदकाचो विशय जो आसा 15 एप्रिलाचे जे कनेक्शन जातली ताका जे 4 MLD शॉर्ट पडटा आतां ताका जे ते एरिया भितर तेजे 4 MLD शॉर्ट पडटा 2 MLD शॉर्ट पडटा आनी तेजे खातीर आमी पायपलायन दुसरे सायडीन आतां ताका तेणे तोच सुपरवायझर करता तोच काम पळयता ते स्पीकर सर आनी वी आर डुईंग कंटिन्युअस मुवमेंट बट इट विल बी रिजॉल्व मोस्टली बाय 15th of April हो इशू जो आसा तुजो 2 MLDचो पूण तुवें एप्रिशिएट करता म्हटल्यार तें बरें दिसलें म्हाका थँक्यू व्हेरी मच स्पीकर सर मेन कितें आसा 4 MLD 2 MLD आतां मिनिस्टर म्हणटा 4 MLD ते रिक्वायरमेंट आसा सो मातशें नोट करचें कित्याक सांगला तर 4 MLD शॉर्ट आसा 2 MLD इमिजिएटली 15 तारखेच्यान जातलें म्हणून सांगलें 2 MLD शॉर्ट आसा म्हणून सांगलें तेका ना 4 MLD शॉर्ट आसा 2 MLD जे शॉर्ट आसा ते 15 एप्रिलाक सॉल्व जातले आतां टोटल 4 MLD शॉर्ट आसा अजून स्पीकर 4 MLD शॉर्ट आसा तितले 2 MLD 15 तारखेक सॉल्व जातले 2 MLD आमी श्री विजय सरदेसाय Speaker sir, fear and anxiety in the minds of parents with regards to implementation of a NEP in the state of Goa. Speaker sir, as you are aware that as per the national education policy, a child has to be 6 years or 6 plus in age to be admitted to class 1 and 3 years to be admitted to nursery. Speaker sir, section 18 of the Goa Daman Diu Education Rules 1984 as amended in 2002 states that 5 years 6 months as on 1st June is entry date age for admission in class 1 in recognized schools in Goa. Speaker sir, NEP allows respective states to decide a particular cut-off date. Speaker sir, Maharashtra, Tamil Nadu, Andhra Pradesh and Delhi and cut-off date 31st July, 30th September and 31st December. हाजो अर्थ 1 ते 2 म्हयन्यान relaxation grant केल्लें आहा for their academic year of 23-24. Education is a state subject, primarily a state subject. पूण खूब स्टेटीचे अशें आसता की दे आर इन द रेस टू इम्प्लिमेंट द NEP फर्स्ट आनी प्रधानमंत्र्या बरोबर एक फोटो काडटाले म्हणून स्पीकर सर हेस्ट मेक्स वेस्ट सो म्हणटकर हांव आनी चीफ मिनिस्टराक आमच्या संवय आहा ताणें ODF बी फास्ट केले आनी मागीर ते ODFाचो प्रॉब्लेम आयलो हांव मागता की हाजेर एक रिलॅक्सेशन करचें आनी टास्क फोर्स केल्लो बाब सुभाष शिरोडकराचो तो टास्क फोर्साचे रिपोर्ट सबमीट जालो मुखेलमंत्र्यान तो रिपोर्ट वाचलो आनी कितें आसा तें 24-25 एप्लिकेबल करचें ह्या वर्सा करचें न्ही रिलॅक्सेशन ह्या वर्सा दिवचें हो म्हजो डिमांड स्पीकर सर ताणें ताका कळपा खातीर सांगता हांव पयलींच्या एडमिशना खातीर ऑलरेडी आमी 6 म्हयन्याचें रिलॅक्सेशन म्हणजे 5.5 वर्साचेर एडमिशन दिवपाचें केलें ऑलरेडी आनी जे फावंडेशन कोर्स जो आसा पळय ताका 3 वर्साचेर एडमिशन दिवपाचें फायनल जाल्लें आसा टास्क फोर्साचो रिपोर्ट म्हणजे सुभाष शिरोडकर मंत्री हांच्यांनी सबमीट केला रिसेंटली केला का 1-2 दीस पयलीं तो वाचता हांवूय बी आनी तेज्या उपरांत तो इम्प्लिमेंट जातलो ह्या वर्सा नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी प्रायमरी लेवलाचेर सेकंडरी लेवलाचेर आनी हायर एड्युकेशन लेवलाचेर तिनूय कडेन इम्प्लिमेंट जातली श्री गणेश गांवकर Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the people who are traveling via Manohar International Airport, MOPA, regarding the correct name of the airport. On the gantries and signage near the airport, it is written as New Goa Manohar International Airport. Many airlines, while landing, announce that it is a MOPA North Goa Airport. On the portals of air ticket bookings website, it is written as North Goa Airport.
This is creating confusion and unnecessary complications in the minds of the tourists traveling to Goa and vice versa regarding the name of the airport. Request Honorable Chief Minister to clarify the name of the airport and insist operator to use the official name of the airport in all the communications and on all the types of media as Manohar International Airport. स्पीकर सर नोटेड आमी सांगता तांकां. श्री जी दारोलकर. Fear and anxiety in the mind of people of Mandre constituency due to increased vehicular traffic on narrow roads of Mandre constituency. The recently inaugurated Manohar International Airport have added additional traffic due to tourists entering the coastal belt of the constituency. The step government intend to take in this regards. Speaker sir, Mopa Airport inaugurate जालो. पण म्हाका दिसता जेन्ना इंटरनॅशनल फ्लायट्स लँड जातले तेन्ना ट्रॅफिक खूब वाडटले आनी जे रोड्स आहात ते खूब नॅरो आहात विलेजींतल्यान वयतात आनी रस्त्याक तेकोन सगळीं घरां आहात भुरगीं बीन खेळटात आतां डॉमेस्टीक फ्लायट्स लँड जातात पूण ते ट्युरिस्ट जेन्ना ट्रॅवल करतात तेन्नाच ट्रॅफिक इतलें कंजेस्टेड आसता की ते लोकल्सांक थंय त्रास जाता तेका लागून म्हाका दिसता एकदां हांवें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ते डिस्कसूय केले जो लिंक रोड जो इलेक्ट्रॉनीक सिटी टच जाता आनी थंयच्यान तुवें हॉस्पिटला कडेन तितले मेरेन आमकां रोड मेळटा मागीर फुडें जेन्ना पारशे गांवांत बीन वयतात बारीक बारीक तुये गांवांत वयतात तेन्ना गाडयो मूव जावपाक त्रास जाता फुडल्या 2 वर्सांक हो मेजर प्रॉब्लम म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीक जातलो तेका लागून मागता सरकारा कडेन हेचेर बेगीनात बेगीन कितें तरी प्रोविजन करचें आनी रस्त्याचे रोड कनेक्टिविटी आहा ती इम्प्रूव करची. थँक्यू. सभागृहा समोर कांय अभिनंदनाचे प्रस्ताव आयिल्ले आसा ते हांव दवरतां. हे सभागृह मिस संजना प्रभुगांवकर हांकां मार्च 2023 ह्या दुबय जाल्ल्या एमेरिटस कप इंटरनॅशनल स्विमींग चॅम्पियनशीपमध्ये अद्भुत कामगिरी केल्ले बद्दल तांकां परबी भेटयता. राज्याच्या एकवटीस प्रगतीस आनी उदरगतीत योगदान दिवन 60 वर्सां यशस्वीपणान पुराय केल्ले खातीर तशेंच लोकशायेचो चवथो खांबो जावन जबाबदार आनी कटिबद्ध रितीन आपली भुमिका साकारपा खातीर हे सभागृह गोंयचे पयले इंग्लीश दिसाळें द नवी हिंद टायम्स हांकां परबी भेटयता. राज्याच्या एकवटीस प्रगतीस आनी उदरगतीस योगदान दिवन 61 वर्सां यशस्वीपणान पुराय केल्ले खातीर तशेंच लोकशायेचो चवथो खांबो जावन जबाबदार आनी कटिबद्ध रितीन आपली भुमिका साकारपा खातीर हे सभागृह गोंयचे पयले मराठी दिसाळें गोमंतक हांकां परबी भेटयता. हे सभागृह कुडचडेच्या शहाबुद्दीन सय्यद हांचें ऑल इंडिया 2 व्हिलर बायक रेसिंग चॅम्पियनशीप आनी तेच पर्यंत इंडियन नॅचरल रॅली 2 व्हिलर चॅम्पियनशिपीक 2022 आनी इंडियन नॅशनल सुपरक्रॉस चॅम्पियनशीपमध्ये 2022 जिखले बद्दल तांकां परबी भेटयता. हे सभागृह मास्टर अंकुर कुमार संजय प्रसाद हांचें कुंभारजुंवे हांगा बुडट्या 3 भुरग्यांचो जीव वाटावपाच्या बद्दल तांचें अभिनंदन करता. नेस वतीन मान्यताय दिवपाच्या 3ऱ्या सायकल ए ग्रेड मेळिल्ल्यान फोंड्या एज्युकेशन सोसायटीच्या श्री रवी नायक कला आनी विज्ञान महाविद्यालयाच्या वेवस्थापनाक प्राचार्य कर्मचारी आनी विद्यार्थ्यांचें ह्या सभागृहाक आमी अभिनंदन करता. सभागृहांत ऑपोजिशन लीडर श्री युरिया लेमो हाणें सभापतीचो 1 वर्स पुराय जाल्ले बद्दल प्रस्ताव आसा ताणें मांडचो. Speaker sir, this house unanimously congratulates the Honorable Speaker of the Goa Legislative Assembly, Bab Ramesh Tavadkar, for successfully completing 1 year as the Speaker of the Goa Legislative Assembly. We second. अभिनंदन माननीय सभापती महोदयांचे. हे सभागृह श्री वल्लभ डायमोडकर हांकां वेर्णा उदरगती वेवसायीक ऑक्युपेशन नॅशनल हेल्थ हाजेर तांणी मार्च 2023 हांगा राष्ट्रीय मान्यताय मेळ्ळे बद्दल तांचें अभिनंदन करता. स्पीकर सर, तुम्ही मास्टर अंकुर कुमार संजय प्रसाद हांचें अभिनंदन केलो त्या बद्दल आमी सरकाराच्या वतीन आतांच तांकां आफोवन हाडून तेजे टिचर्स पेरंट्स तांचो त्या भुरग्याचो आमी अभिनंदन केलाच बट ताका 1 लाख रुपयाचें बक्षिसूय ताका दिलां आनी शौर्य पदक बाल हेज्या अंतर मेळपा खातीर गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन आमी तेजें रिकमेंडेशनूय बी गोंय सरकारच्या वतीन करतले.
त्याचबरोबर स्पीकर सर आयज आमी वदळची केस रिफर केली तितूंतलो नांव कितें तें एलन त्या मांद्रेच्या त्या जेणे त्या हेजो ट्युरिस्ट युरीक डायस हाज्या खातीर ताकाय पुरस्कार जाहीर करता आनी फुडल्या 15 ऑगस्टाच्या हितून ताकाय बी पुरस्कार दिलो वयता. थँक्यू. सभागृह अभिनंदनाचे ठराव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जे सांगिलां तो भुरगो आमकांय मेळ्ळो आज सो ताका हे प्रेसिडेन्शियल ब्रेवरी मेडलूय तुमी रेकमेंड करचे. सभागृह अभिनंदनाचे ठराव मानून घेवचे. अभिनंदनाचे ठराव एकमतान सभागृहात मानून घेतल्यात. पेपर टू बी लेड ऑन टेबल. मुख्यमंत्री. Sir, I lay on the table the paper shown against my name in today's order. श्री रोहन खंवटे पर्यटन मंत्री. My name in today's order. Calling attention श्री प्रवीण आर्लेकर. Fear of anxiety in the mind of the people of Goa in a connection of rising news of activity of Popular Front of India in the state of Goa. It may be noted that recently in the month of November 2022 there were raids conducted at Fatoda, Savode, etc. Goa is an example of brotherhood and the communal harmony, and such organizations are pausing there to the social fabric of Goa. The step government stand to take in the regard. स्पीकर सर दंपार आन्सर करता. ओके. मागीर तांकां उलयात तुमी. मागीर उलयल्यात. हय. कॉलिंग अटेन्शन श्री युरिया लेमो. ना ते एडजस्ट करता. नाही फुडली. हां. ना दुसरे घेवपाक मेळना. अच्छा ओके. सभागृहाचे कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगीत करता.